रामाची प्रकृती सामकी खालावलेली असा. तो म्हाका आतां हांव जेन्ना दोनपारा गेलो तेन्ना सांगतालो मातसो आपल्याक चड त्रास जावपाक लागला रे. म्हणजे सांगता आसतना म्हाका अक्षरशः म्हणजे दोळ्यांच्यान दुकां येता. पण तुमकां खरें सांगता रामाक म्हजें चलपाक जायना, कळ्ळें न्ही, टॉयलेटीक वचपाक जायना अशी परिस्थिती करून उडयल्या ताची. रामा आमकां जावो ज्या पद्दतीन रामाक डिस्चार्ज दिवंक सोदता लक्षांत दवरा. तुम्ही सगळ्यांनी एकवट करचो पडटलो. तुमचे कडेन पाया पडून मागता हांव, कळ्ळें न्ही. गोंयकारांनो जागे जाया. आमी आनी हाज्या फुडें जर ह्या संवसारान ना जाल्यार तुमकां जागे करपाक कोण येवचे ना. Maybe tomorrow, day after tomorrow, if we ever need your help, please do come out of your comfort zone. एक दीस तुमच्यान भायर येवन रामा लागून आमचे सो एक्टिविस्टां लागून एक सपोर्ट करपा जाता आनी तेंचे आमी तुमकां मागताय. आतां आमी मुद्द्याचे या. आयज रामाक एश कोन मारलो आनी तेगे स्टेट एश कोन आहा. आयज मुजो आनी तुजोय जावपाक शकतालो. हाल्या तुजो आनी मुजोय जावपाक शेकोता हे आम करपा दितोली. Are we going to fight? Yes. Are we going to stand united? Yes. हे गोंय कोणाचे? आयज रामाचो न्हिदला न्हू. कितें रामा हो कोणाचो भाव, कोणाचो चलो हो न्हिदला तुमच्या खातीर, आमच्या खातीर. कितें उठ सूट एक सुद्दां असो गोंयान प्रोटेस्ट असो ना ज्या प्रोटेस्टाक रामा उबो रावंक ना. कितें सो म्हाजे हिसपान जाल्यार आयज तुमी सगळ्यांनी जागे जावन ह्या सरकाराक प्रश्न विचारपाची गरज आसा. तुमी आयज आमचे गोंय हे होलसेलान कित्याक काबार करपाक उठले ते. सो जाणा एका गोंयकारान उठोन सरकाराक ह्या प्रश्न विचारपाक जाय की बाबा रे ही लॉ अँड ऑर्डर जी आयज कोलॅप्स जाल्लेली आहा ती केन्ना सुदारतली काय म्हणून. रामा काणकोणकाचेर हल्लो जाला तो गव्हर्मेंटान एक्शन घेवचें आणि जो मास्टर माइंड आहा ताका बेगीन आमच्या समोर दाखोवचो. आता पयले एक आमचे गोंयचे ओल्ड गोवाचे बाय बेनाडिक्ट फर्नांडीस एक 2 मिनट तुमकां कितें सांगतो. देव बरी सांज तुमकां सगळ्यांक आमच्या नीज गोंयकार भावा भयणींनो. आयज जावन आसा 6वो दीस. देवान देखून सांगला आपल्या नांवान सगळीं एकठांय जातात तिंगातूय तो आसाच म्हणून. आमकां बेस बरो खबर आसा की ह्या वेळार आमच्या संगाता आमचो देव आसा. आमी खंयच्याय जातीचे जावं, मुस्लिम, हिंदू, क्रिश्चन कोणूय ते जावं, आमचो देव आमच्या संगाता आसा म्हणून आमी भवार धरुया. हांव कित्याक लागून सांगता आयज हो 6वो दीस. तुमकां दिसता आमच्या रामा काणकोणकार भावाक न्याय मेळला म्हणून. इल्लो तरी मेळला देखून. जेन्ना जेनिटो कार्दोजोक धरलो त्या वेळार तुम्ही व्हॉट्सएपाचेर पळयला जातले द सो कॉल्ड सोशल एक्टिविस्ट थोडे हात पळय ते आमचे एक्च्युअल मत ते एक्टिविस्ट न्हय पण दुसरे एक्टिविस्ट रोखडेच पोस्ट फॉरवर्ड करूंक लागलेत. जो ब्रेकिंग न्यूज आहलो पळय तो. पण तुमकां दिसता हेच्या रामा काणकोणकाराक जो इतलो मार पडला, इतले हे ताणें सोंसलां पळय ते कोण आहा ताजो मार दिवपी कोण आसा? जेनिटो कार्डोजो? ओन्ली द सो कॉल्ड हिस्ट्री शीटर्स? इट इज नॉट द हिस्ट्री शीटर्स माय डियर फ्रेंड्स. हिस्ट्री शीटर्स असतले कडेन तांचो हात घेतला जातलो, तांचो हे घेतला जातले, ताका पैसे दिवन तांकां फुडें काडला जातले. पण हे हिस्ट्री शीटर्स न्हय. हे हिस्ट्री शीटर्स न्हय. हे जावन आसा दुसरेच कोण तरी. आमचे जायते लोक म्हणटात की तेतून आमचे गव्हर्मेंटांतलो लोक आसा म्हणून. आनी आमकां सगळ्यांक खात्री आसा की जरूर आमचो देव त्या मनशाक खरेंच भायर आमच्या संवकाराक हाडटलो. आनी रामा काणकोणकाराक आमच्या भावाक देवान अजून पर्यंत बरे भाशेन दवरला. जरी तो दुकान आसा पण आमच्या मागण्यांनी ताचे एक एक दूख, एक एक रक्ताचे ताचे
बंद आसा पळय ते सगळे तो सोसूंक पावता, कित्याक आमच्या सगळ्यांची मागणी त्याच्या सांगाता आसा म्हणून आमी दीस रात त्याच्या फसत मागता. आमकां जितले ताका दुखता तितले आमकांय दुखता आणि त्या खातीर आमी म्हणटात आमी नीज गोंयकार. पंचायतीन जेन्ना ग्रामसभा चलता तेन्ना आमी कितेंय इश्यू काडले जाल्यार 100 जण एकठांय जातात. पंचायतीचे पंच बसले आहात पळय ते फोन मारतात आणि 100 जाणांक एकठांय करतात. आयज ते हुंय आसात लोक, ओल्ड गोवाचे लोक हुंय आसा, कितले पयसतान लोक आयिल्ले आसा, ओल्ड गोवाचो लोक हुंय आसा. नीज गोंयकार न्ही तुमी, हुंय आसात, आमचे युथ हुंय आसात, आमचे भुरगे हुंय आसात, आमचे जाणटी नेणटी सगळे हुंय आसात. पणजे सगळे कितले सांगता, आमचे फिदॉल बाय कितले सांगता की पेसमेकर घालून देखून हार्टाचे पेशंट देखून आयिल्ले फुडें सरपाक. आमचे ओल्ड गोवाचे लोक हुंय आसा. पयलो इश्यू आमचो आहलो तो बंगल्याचो, कितें जाला आयज पर्यंत ताचे कांय जावना. फक्त हेच आमी पळयता. तुमी आतां आयल्यात, तुमी नॉर्थ साऊथ ईस्ट वेस्टांतल्यान आयल्यात, तुमी हे ओल्ड गोवा ते शार आहा पळय पयला तुमी कितले कंजेस्टेड आसा पळय ते कोणाच्या ब्लेसिंगान ते इतले सगळे करूंक पावल्यात. गाड्या आसात थिंगासर आमी मेस्टे एक वाट पळोवन वचपाची आनी कोण आहा ते आमी पळोवपाचे. हे सगळे भायले मनीस आसात. पूण असले जेन्ना आमचे गोंयकार मार खातात तेन्ना कितले जाण येतात आमकां सपोर्ट करपाक. आमीच ते आमचे सगळ्यांचो एकवट आसूंक जाय व आमचो एकवट चालू दवरूंक जाय. आणि हे आयच्या दिसान आनी कालच्या दिसान फुल स्टॉप जायना, हे चालूच रावूंक जाय. पंचायतीन जर इलेक्शन शेणले जाल्यार तांणी सोजमावपाचें न्हू की आमी शेणले म्हणून आमी पत्ते आनी पंचायतीन आवाज उठोवंक वचपाचें न्हू. सगळ्यांनी येवपाचें. आवाज जितलो उठयतलो तेन्ना देखून आमचें गोंय साल्वार उरतलें. आयज गोंयचो हो हालत जाल्ली आसा. टुडे द स्टेट ऑफ गोवा इज इन सच अ कंडिशन. It's all because of our so-called elected representatives. Do you all agree with me? Yes. And if you all agree with me, I would suggest one thing. We lose or we win, but we'll never give up. Do you all agree with me? Yes. So continue this great work and please go ahead. Thank you. आमच्या मध्ये हा आमचा निजगोंयकार देवदास भाऊ. नमस्कार गोंयकारांनो. आम्ही जागे आसात. आम्ही जागे आसा जाल्यार तो आवाज सरकारापर्यंत पावोवपा खातीर म्हणून हांगा जमलेले आसा. आमचो एक भाव आज आपल्या जिवाची लढाई जी आसा ती गोवा मेडिकल कॉलेजीन लढटा. गांधी बाबा, तू झगडलेलो आमच्या खातीर. कितें घडटा आमच्या देशान तू पळयता न्ही. तो पळयता आसतलो वयल्यान. तेणेन जी अहिंसापूर्ण लढो लढपाची शक्त आमकां भारतीयांक दिली, ती शक्त घेवन आयज आमी हांगासर तुमच्या मुखार ही कॅन्डल लाईट मोर्चा जो आसा तो काडलेलो आसा. तो निशेध मोर्चा आसा. कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमी कितलेय जरी उलयले, आमचो मुख्यमंत्री कितलोय गोड आसून जरी आमकां सांगले आपण सगळ्यांक जाग्यार घालतलो म्हणून, तो सगळ्यांक जाग्यार घालचो ना. तो आमकां जाग्यार घालपा खातीर टायम काडटा. खरें म्हणल्यार ह्या 4-5 दिसां भितर जर खरे कल्प्रीट आसा हे ताका धरूंक जमना जाल्यार तेणे होम मिनिस्ट्रीचो राजिनामा दिवपाक जाय. कारण तेजी ती कापासतात ना हे तेणे दाखोवन दिल्ले आसा. आमी सगळे जाण म्हणटा कितले दीस जाय ताका, कितले दीस जाय चोरांक धरपाक, कितले दीस जाय ह्या गुंडांक धरपाक, ह्या हल्लेखोरांक धरपाक. तो कमी पडटा हे तेणे मान्य करूं जाय. आणि ही जी मेणवात घेवन आमी हांगासर उबे रावल्ले आसा, हे मेणवातीन जी मशाल पेट्टली त्या मशालीच्या ढगींतल्यान तेणे आपलो जर जीव वाचोवपाक जाय, तेणे आपले अस्तित्व जर वाचोवपाक जाय, तेजे भविष्य जर वाचोवपाक जाय जाल्यार तेणे रामा काणकोणकाराच्या हल्ल्यांतलो खरो सूत्रधार जो आसा ताका धरून हाडचो पडटलो, लोकां मुखार दवरचो पडटलो. तो जर तुज्या मंत्रिमंडळांतल्यान आसलो जाल्यार ताका सॅक करचो पडटलो. ती कापासतात जर तुका आसा जाल्यार हांव मानता तुका डॉक्टर प्रमोद सावंत तू गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणून. ना जाल्यार
त्यान गोयच्या मुख्यमंत्री पदाचो सुद्धा राजीनामा दिवचो पडटलो. आम्ही सगळेजण हांगासर जे जमा जाल्ले आसा हे रामा काणकोणकाराक सपोर्ट दिवपाक. आणि एक गोष्ट लक्षात दवरा, आयज रामा काणकोणकाराक जे भोगला त्या जाग्यार तुमकां उबे करून पळया. तुम्ही स्वतः उबे राहा. ते तुमचेर हल्लो जालो अशें समजा, तुमच्या भुरग्या बाळांचेर, तुमच्या बायला भुरग्यांचेर तो हल्लो जालो अशें समजा, तेन्नाच तुमकां ती धग जाणवतली. ना जाल्यार हे असले कॅन्डल लाईट मोर्चा करून, निषेध मोर्चा करून आमकां काय मेळपाचें ना. कारण आमचे जे राजकारणी आसा पळय ते गेंड्याच्या कातडीचे आसा. हे सगळ्यांनी आम्ही पळयल्लें आसा. हांव परत एकदा सांगता गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक की ताणें बेगिनांतल्या बेगीन हेजो जो खरो सूत्रधार आसा ताका सोदून काडचो आणि त्याची विल्हेवाट लावची. तेन्नाच आम्ही तुका मुख्यमंत्री म्हणून मानतले गोंयचो. ना, देव बरें करूं. देव बरें करून देवदास तुझी दोन उतरां आयकून आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान प्रमोद सावंतान आणि तसंच आमचे मंडळ मंत्री आहात, जावं इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा, तेणी दाखल घेवची. आणि जे आमच्या नीज गोंयकारांक जे मारपेट जाता ते बंद करचे आणि जे गोंयचे डिस्ट्रक्शन ताका लागून आमी झगडटा ते आमच्या गोंयचे डिस्ट्रक्शन ना करचे. आमच्या आता फुड्यान येतली डॉक्टर अदेत लोबो पणजे सोड्या येयल्ल्या कडेन आहा आणि ताका मातसो तायो मारून येवकार दिवचो. Good evening, everybody. It is nice to see all of you all who have come here to support Mr. Raman Kankondkar and to see that justice prevails upon him. This Mr. Raman Kankondkar and other activists are not doing anything for their personal interest, but for us Goans, for us to keep Goa safe and from destruction and from being sold to outsiders. So we, being Goans, we have to be united and we have to fight this menace by this government, which was not seen in the earlier Congress government. In the earlier Congress government, there was none of this destruction taking place. But now with this government, there's a lot of destruction. And we Goans have to wake up before it is too late. And we have to be together with these activists. And because Raman Kankondkar is suffering now at the moment at GMC. It's very sad of what they have done to him. And the mastermind has to be booked and has to be put in jail to rot. Whoever he is, maybe a minister or maybe an MLA or maybe anybody. Law is applicable to all. I request you Goans to please be united and let's fight this together. Thank you. Thank you, Doctor. आता आमच्या फुडें आहा रोनाल्डो रोसारियो. Good evening आणि सगळ्यांक येवकार. Once Goa was known as a peaceful state. What is Goa known for today? Insecurity for women, drugs, unemployment, which Goa stands on number 2, property extortions, selling of lands. Goa is completely in destruction in the hands of the BJP government. आयज आमचो एक भाव, एक एक्टिविस्ट जो गोंया खातीर लढटा, जो तुमचे खातीर लढटा, तेका इतक्या वायट तरांनी आयज मारलो. जे गुंड आयिल्ले आयज तेका मारपाक ते 5 जाण गुंडांनी तेंचे फाटल्यान खूब व्हडल्याचो हात आसा आनी जो मास्टर माइंड आसा पळय तो गव्हर्नमेंट प्रोटेक्ट करता ताका. This is a call not only to the government but to all the officials. He is the Wat Zorta. This is the sentiment of the people. The sentiment of the people is burning today at the most holy ground, at the holy ground of St. Francis Xavier, who is to the left, and to the right is Mahatma Gandhi, who has taught us to protest peacefully. Today we are standing here in support of Rama Kankondkar. Whatever is happening in Goa, te 5 जाणांक ते धरल्या पळय, it is just a gimmick. Goa is known for the drug capital. Today, आमची youth जे आसा, they are unemployment. And the most reason of crime in Goa today is because of unemployment. ना भुरग्यांक आमच्या कामां आसा, ना तांकां कोण जॉब दिता, तांकां फकत फेक प्रॉमिसेस दिता. अप्रेंटिसशीप काडले, 10,000 नोकऱ्यो काडल्यो, जाले तेंचो 1 वर्स. आता खंय आसा ते भुरगे?
परतून बेकारी बसल्या, परतून घरा बेकार बसल्या, तांकां जॉब कोण दितलो? जातलेच न्ही. क्रायम विल ऑब्वियसली रायज बिकॉज ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. टुडे ड्रग्स आर फ्रीली अवेलेबल इन गोवा. इट हॅज रीच इवन टू एड्युकेशनल कॅम्पसीस. बिट्स बिलांनी 500 डेथ जाले आमच्या भुरग्यांचे. वाय? बिकॉज ड्रग्स आर अवेलेबल. वॉट इज द गव्हर्मेंट डुईंग? आयज गव्हर्मेंटान फकत आपले हात बांधल्या. ड्रग्स मेनन्सान फकत ते धाकटे धाकटे पेडलरांक ते धरता आणि तांकां भितर जेलीन घालता. वाय इज द गव्हर्मेंट नॉट टार्गेटिंग द कार्टल, द ड्रग कार्टल? इज इट सो डिफिकल्ट फॉर यू ऑल? 5 मिनिटांनी तुम्ही ड्रग पेडलरांक धरता, ते धाकट्यांक घालता आणि कवर अप करता आख्खी स्टोरी. वाय इज इट डिफिकल्ट फॉर द गव्हर्मेंट टू कॅच द एंटायर कार्टल? Or is this just an eyewash for the people of Goa? The same way the arrest of these 5 is just an eyewash. We demand today the sentiments of the people. Today the people of Kumarjua, today the people of Goa are demanding the arrest of the mastermind. And as it is said earlier, E.G. Wat, E. Dakti is Chingari. Don't wait for it to become a big fire. Thank you. आता आमच्या मध्ये आमचा सिनियर जर्नलिस्ट श्रीकृष्ण आयज जर्नलिस्ट म्हणून एक आमचो गोंयकार म्हणून नंतर सांगतलो. हांव जर्नलिस्ट तेजे पयलीं हांव एक चोडणेचो एक सरपंच शहराचो आनी असले एज्युटेशना करून आमी फुडें चलयले मनीस. खूब दूख दिता. एक आमचो एक्टिविस्ट रामा काणकोणकराक आयज तेका बेदम मारहाण करून आयज 6 दीस जाले. सरकारान 7 जाणांक अरेस्ट केले. ते कोणाक लागून? आमी रस्त्यार लोक येयले रस्त्यार म्हणून. तेच्या पयलीं रामान आपणाक मारतलो हे पुरेपूर एविडन्सा सकट हे मोबायलाचेर तेका धमकी येयल्ली तेन्ना तेणें दिल्लेलें. पूण सरकारान आनी ह्या पुलिसेनी तेजी दखल अंदाज केली. आयज ते खरें म्हणचे जाल्यार रामाक तेन्नाच सुटका जाताली. आयज पासून तेका मारहाण जावचें नासली. तेन्ना तेका मातशें तर मलम जाल्लें जाल्यार त्या मलमानूच तो आयज बरो जातलो आसलो. पूण आयज तेका ऑपरेशन करचें पडलें. कारण तेका तर तेन्ना हें केल्लो जाल्यार तो ते आयज हिस्ट्री शिटर जे आयज अरेस्ट जाल्ले तेन्ना तर जावपाचें आसलें. पूण तेन्ना हे पुलीस आनी हे पॉलिटिशियन तेका सहभागी जाल्ल्या कारणान हो आयज तेका इतलो जीवन मरणाचोच प्रश्न दिसा तेका दिसा ढवळे तेका अशें दुकराक कशें मारिना, जनवराक मारिना, गोरवाक मारिना तशें आमी संपूर्ण गोंयकारांनी पळयलो. आनी आमचें सुदैव एकूच की थंय एक CCTV कॅमेरा आसलो म्हणून आमकां तो आयज आमच्या सगळ्या गोंयकारांक आख्ख्या जगभर लोकांक पळोवंक मेळ्ळो. नाजाल्यार हे पुलीस आनी सरकार म्हणटले जाल्यार आमी मारूंक ना, कोणी तरी भलत्यानूच मारलो. पूण कोणी तरी तो CCTV लायल्लो तेका खंय ते CCTV लायल्लो ते घर खंय बंद आसलें, CCTV चालू आसलो. तेका तो भुरगो खंय फॉरेनाक आसलो. तेणें खंय फोन करून आपल्या मांयक सांगलें खंय आमच्या घरा फुडें अशें अशें जाता म्हणून. तेन्ना मागीर आमकां ते CCTV कळ्ळें. म्हाका एकूच हें दिसता ह्या सरकाराक, म्हाका सरकाराक जेन्ना तुमी 20 आमदार येयल्ले, तुमी पुरेपूर तुमची मेजॉरिटी जाल्ली, तुम्ही आमचे इलेक्टेड मेंबर आमच्या पासून या कुमारजोळाचे तुम्ही इलेक्टेड मेंबर 8 जाणांक तुम्ही तेवटे नेले. कारण कित्याक? कारण एकूच कितें हिंका हांगासरली गोंयची सगळी नश करपाची आसली उमेद आसली आनी आमकां विरोधाक जे ऑपोजिशन आहा ते नाका म्हणून ही एकूच संकल्पना आसली. आनी त्या प्रमाणे तिंका 8 जाणांक तिंका परत येयले. आमची घोर निराशा जाली, इन्क्लुडींग ह्या मतदारसंघाची. तुम्ही चिंतून आसतले एकूच कारण आसलें की विरोध आहा तो सरकाराक नाका असो तिंचो संकल्पना आसली. पूण सुदैवान रामा सारकिल्ले, शंकर पोळजी सारकिल्ले हे तरुण भुरगे गोंयचे सांबाळ करपाक फुडें येयले. आनी त्या हितून आमकां ह्या 2 वर्सांनी तेंच्या बावड्यांनी तिंका खरें म्हणचे जाल्यार तिंचो संवसार आसलो, तिंचे आनीक आसले, तेंच्यांनी लात मारली आनी दीस रात आमचें गोंय सांबाळपाक तेंच्यांनी प्रयत्न केलो. पूण आमकां पयलीं दिसतालें फगना म्हणून प्रत्येक वेळा तेंचेर अटॅक करपाचो प्रयत्न केले. आमी गोंयकारांनी आमी दुर्लक्ष केले. आनी ह्या पॉलिटिशियनांक ह्या पुलिसांक तेन्ना अशें दिसलें
हे कोण रे मनीस, हांकां कोणूच हे करचे ना. पण आयज म्हाका ह्या माचेर म्हाका सांगू काय दिसता, जे रामा काणकोणकाराक आयज थंयसा मारलो, आयज 6 दीस जाले, तितूनसून रामा काणकोणकाराक मारलो तेजी दखल प्रत्येक गोंयकारांनी, प्रत्येक धर्माच्या लोकांनी, सगळ्या लोकांनी घेतली. आणि हाचो भंय भिरांत सरकारान घेतली आणि सरकारान पावल उचलचे पडले. जाल्यार हे पॉलिटिशियन आणि हे पुलीस आहा ते परत एक गजा करतले आसले, कारण ताका मारलो. काय ना मरे, बाकीच्यांक ते भिरान घालपाक ताका मारपाचो तेंचो प्रयत्न आसलो. आमी पळय अशें आहा, एक भर सिटीन, भर स्मार्ट सिटीन दिसाच्या दवळ्याचे मास मारनासतना डायरेक्ट ते हल्लो करता, म्हणजे विदाउट गॉड फादर इट इज इम्पॉसिबल. तुमकां दिसना? आता तुम्ही उलयले मास्टर माइंडांक आमकां हे करपाक आयज बीजेपी सरकार दुसरे कडेन खंय तरी करता. फाटल्या एका तशेंच हे गेल्ले की कोण तरी आमचे गोंयच्या साहेबाचे दुसरे डायवर्ट केले आणि गोंयकाराचे अटेन्शनूच दुसरे कडेन येयल्ले. आयज आत्ताच कोणे आमी एक बायट घेतलेली, ते बायटान सांगलेले आयज कितें तरी सरकार प्रयत्न करतलो आणि आमची नजर दुसरे कडेन व्हरपाक लागून आनीक तेंचो प्रयत्न आसतलो म्हणून. हो प्रयत्न आमी गोंयकारांनी एक निश्चय करूंक जाय. गोंयकारांनी एकूण निश्चय करता, आमचें जें हें आसा, जसो अर्जून आमच्या महाभारतान जसो हेचो दोळो पळयतालो तसो आमी दोळो पळोवपाचो की रामा काणकोणकाराचो हो प्रश्न आमी मास्टर माइंड मेळ्ळ्या शिवाय सोडपाचो ना. ह्यो प्रश्न तर धसा जायत जाल्यार हांव म्हणटा गोंयकार खरेंच सक्सेसफूल जातले आणि जावंक जाय अशें म्हाका दिसता. हांव चोडणा आसतालो, पण आतां हांव सद्या हांगासर ओल्ड गोवा स्थायीक आसा. प्रत्येक गोष्टीक आमी येता. गेली 30 वर्सां सावन आमी जर्नलिजम करता, पूण जर्नलिजम करता आसतना कोणाकूच आमी हे करनासतना आमी आमची लेखणी आहा ती चालू दवरल्या. पयलीं प्रिंट मिडिया आसली, आतां इलेक्ट्रॉनिक मिडिया जाली. तितून आमकां खूब वाव मेळ्ळा, लोकांची बरें सहकार्य मेळटा. म्हाका दिसता की तुमी आमच्या बरे प्रिंट मिडियाक आमकां लोक सपोर्ट करतले जाल्यार असले प्रश्न जे आसा ते आमी लोकां पर्यंत पावोवपाक तुमच्या सहकार्यान प्रयत्न करतले. देव बरें कर म्हणटा श्री कृष्ण हटाणकर. सोडचे ना रे, सोडचे ना, सोडचे ना, सोडचे ना रे, सोडचे ना, सोडचे ना रे, सोडचे ना, जिंकल्या बगर सोडचे ना. आता आमच्या मध्ये आमचो फ्रेंड्स सांगितलेला ऑर्लांडो गोमेज देवा दोन उतरां आमकां सांगतालो. ऑर्लांडो फाटल्यान रावन न्हू, मावण्या सदांच फुडें 2 उतरां कितेंय जावं दी. तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज हांव दिता आनी हिंगा हाजीर आशिल्ल्यांक सगळ्यांक तुमकां माई मोगाचो येवकार. हांवें कांय चड उलोवपाची गरज ना, सगळ्यांनी उलोवन काबार जाले. आयज आमी हिंगा एकठांय जर जाल्या रामाच्या खातीर आमकां सगळ्यांनी सांगून दिल्ली आहा, आयज तुका फाल्यां म्हाका. आनी आमच्या धर्माच्या शिमितरेन पासून बरयलेलें आसा, आयज तुका फाल्यां म्हाका. म्हणटोच आमी सगळ्यांनी एकठांय जाले आयज रामांक जास्तीस मेळोवपाक. ही पळय फटींगपणां जे प्रेसार आनी टीव्हीचेर आनी मिडियाचेर येता ते सगळे काना भायर घालपाक जाय. खरो मुद्दो म्हणल्यार हेचो मास्टर माइंड कोण आसा ताका पयलो धरून हाडपाक जाय. त्याच्या शिवाय ही जास्तीस जायना. जो हे 5 जाणांक धरले, 11 जाणांक, 14 जाणांक धरले, ताजो कांयच अर्थ ना. ते सगळे प्री प्लॅन अरेस्ट म्हणटात ताका. इट इज कॉल्ड अ प्री प्लॅन अरेस्ट. ते खंय बसलेले आहात, बिर्याणी हांग बसलेले आहात, यो आमकां अंदूर, आमी चायेक बीन बसल्या, यो आमकां अंदूर. पुलीस सगळ्यांक कशें कळलें खंय कशें बसले आसले पळय ते चोरी करून मागता. जायत्या जाणांनी खूब उलयले आनी हांवें चड उलोवपाची गरज ना. सगळे आमी एकठांय जाल्या म्हणून अशेंच एकठांय जाया. हे फुडें जास्तीच आहा ते मुखार व्हरोया. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. नालांबाब जायना म्हणटाले उलोवपाक बऱ्या भाशेन बरें उलयलें आनी बरें आमकां सुटराय दिली. आतां आमच्या मदें येताले आंबाय अल्जीर डायस. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज हांव दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तुमी सगळीं गोंयकारां म्हणून एकठांय जाल्यात देखून. आमचो भाव रामा
तेणी आपल्या पासत हें सगळें करूंक ना. आमकां जागृताय हाडूंक जाय, आमचे दोळे उदके करूंक जाय म्हणून तेणे सगळे कितें सिच्युएशन जाता, कितें जाता आमच्या जाग्यांचे पासत, आमचे गोंयचे मायचे मातयेचे पासत कितें जाता तें आमचे मुखार हाडलेलें आहा. तो एक सादो मनीस, पूण तेणे आपली जबाबदारी जी आहा ती पर्सनल आहा ती सायडीन दवरून गोंयचो मोग केला, गोंयच्या मोगाच्या पासत उबो रावला. जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? आयज तेका जें घडलां तें आमी सगळ्यांनी म्हणलां, आतां आमचे भाव भयणांनी जें दिलां तें तेणी सांगलां आयज म्हाका फाल्यां तुका. पूण आमकां हें जाय? असली गुंडागिरी जालोली आमकां आमच्या गोंयांत जाय? जाल्यार मागीर कित्याक आमी सगळीं एकवटान येवंक ना आतां? आतां जीं आयल्यान तांकां दुसऱ्यांकूय हांव सांगता, म्हज्या मोगाळ भाव भयणांनो गोंयकारांनो, फुडें सरात. जाय तें डायवर्ट करपाक एक एक इन्सिडंट्स काडटले, ते कोण कितें उलयता तें काडटले. पूण तुमी शिकलोली मनशां, डोंट बी एड्युकेटेड इलिटरेट, प्लीज बी एड्युकेटेड लिटरेट, so that we all stand united and fight for further destruction which is going to come. So we are standing in front of Mahatma Gandhi. What he has taught us, he has fought non-violence, he has fought. So we are going to follow that footstep, and all our Goans brothers and sisters, whoever may have made their home in Goa, do you all have made your home in Goa because it is peaceful and happy, joyful and nature-filled land. But today, where is the nature? It has been destroyed. So do we support this destruction? Oh, a small Goa it is, beautiful Goa it was. Where we nowadays, where the tourism is gone, people are diverting. So where are the jobs? Youth are jobless and they're frustrated. And unwanted things have been tempting them to do unwanted things. So please come together, open your eyes, be alert and be educated, literate and save our Goa. Thank you. मुगाड म्हज्या गोंयकार भाव भयणांनो, हांव चड उलोवपी न्हू आनी हांवें केन्नाच उलोवंक ना, पूण तरी आसतना सेकंड टायम उलयतां. तेच्या पयलो फादर बिस्मार्काच्या टायमार हांव उलयल्लो, कित्याक फादर बिस्मार्क गोंयाक लागून झगडटालो, आपणाच्या पर्सनल कामाक लागून झगडो नासलो, पूण गोंया सामांक जाय म्हणून झगडटालो. तोच आयज रामा काणकोणकार गोंयांक लागून झगडटालो, गोंयचे इश्यूज सगळे दोळ्या मुखार हाडटालो आनी आयज तांकां तेहले मनीस नाका. आयज आमचे गोंया हाती भायर पावलां, आमचे गोंया भायल्यांक इकलें. हांव आमच्या चीफ मिनिस्टर आनी आमच्या रुलींग पार्टये कडेन मागता, आमचे गोंया आमकां बदलून दियात म्हणून. कित्याक गोंया आमचे गोंयकारांचे उरोंक ना. हिंगासर आयज गांठी भितर सरले, आयज भायलो लोक भितर सरले, आमची गोंयची फेसूच चेंज केल्ली आहा. आमकां गोंयकारपण म्हणून दाखोवंक आमचो कल्चर चेंज केल्लो आहा. आमचे गोंयची जमणी काबार केल्ल्यो आहा. आमची गोंयची जमणीच्या फुस्तार पयशे हाडलेले आहा तेणी, आमच्या फुस्तार गोंया काबार करून हाडलेले आहा. आतां आमच्या गोंयकारांक मारून हांग सोदतात ते. सो हेचो कोणें पळय रामा काणकोणकार पळय कोणें हें दिल्या, सुपारी दिल्या, तो मेन कल्प्रीट कोण आहा पळय ताका धरपाचो. हे म्हजे मागणे. आनी गोंय आमचे पळय पाड जाला ते सरकारा कडेन मागता, हे आमचे गोंय आमकां पोत्तून दिवचें म्हणून, आमची घरां आमकां पोत्तून दिवची म्हणून. कित्याक आमची घरांय काबार जाली, उदक आमकां ना, लायट सारकी ना, पूण हिंगासर कन्स्ट्रक्शनाक दोंगर कातरीत आहात. पूण हे कोणाक लागून कातोतात? आपणाच्या फायद्याक लागून कातोतात, आपणाच्या बरेपणाक लागून. पूण गोंयकारांचें बरेपण म्हाका दिश्टी पडना. तेका एकूच उपकार मागता सरकारा कडेन, हे आमचें गोंय आमकां पोत्तून दिवचें म्हणून. आनी साम्राज्य शावेरा कडेन मागता, आमच्या ध्यान सांगलां हिंगा बोगसात म्हणून. आमी बोगसून ते आमच्या माथ्या वयर पावले. आतां ध्यान एकूच उपाय घेवंक जाय, ह्या मनशांक आनी बोगसणें ना, ह्या मनशांक मारून ध्यानूच काबार करपाचें. हे म्हजो एकूच त्या कडेन उपकार मागता हांव. देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या गोंयकारांक हिंगा येयल्या तिक्यांकी. देव बरें करूं. आमच्या मागे हांव कलागुच्छ निवडलो मिस्टर दिपेश. आम्ही हांगर एकठांय जाल्यार पिसफूल कॅन्डल मार्च प्रोटेस्ट करपाक. तुम्ही पळोवंक शकता की सरकारांतलेच आयज आमदार उलोवंक लागल्या, खंय तरी सरकाराक भिवन ती नांवां घेवंक सोदिना, तांकां खबर आहा. अशी सेम केस मांद्र्या जाल्ली आनी आयज पळय ते भुरगे गेल्या पळय हिस्ट्री सिटर, तेच थंय इनवॉल्व आसले. तेन्नाय लोकांनी मागलेले तेजेर इन्क्वायरी जावची म्हणून.
तशेंच रामाचेर 3 ना 4दा हल्ले जाले. तेणी पुलीस स्टेशनार सगळे एविडन्स दिले, तरी पुलीस डिपार्टमेंटान एक्शन घेवंक ना. आता साधारण आमचे असले मनीस जे पळय व्हिडिओ करता लोकांक जस्टीस दिवपाक लागून, जाल्यार आमकां पुलीस स्टेशनांचेर आफयता आनी एक वर भायर दवरता आनी आमकां हे हिस्ट्री सिटर कशें ट्रीट करता. वयल्यान म्हाका कितें सांगता की जो सीएम आसा जावं मिनिस्टर आहा तेंची नांवां घेवं नाका, नाल्यार तुजेर 2-3 सेक्शनां घालता आनी तुका भितर उडयता. आमकां साधारण मनशांक हे करता जाल्यार हिस्ट्री सिटरांक हे कशें सपोर्ट करता. आयज तुमी पळयलां आसतलें की मांद्र्या अहेंच जालें. आमचो कलंगूटचो एक जावूय एक्टिविस्ट विलास म्हणून, तेका सुकूर जळोवन मारलो, खंय तरी लोक इसारले, तेका उलपोवन मारलो आनी गोंयकार तेन्ना खंय आसले का म्हाका खबर ना, गोंयकारांनी सुशागात रावले. म्हणून तेंकां कितें दिसलें रामाकूय हे भंय घालतले आनी कोण आमचे असले युथ एक्टिविजम करपाक फुडें येतले ते येवचे ना, कित्याक रामाक मारतले आनी भंय घालतले लोकांच्या भितर. हांव सरकाराक सांगूंक सोदता आमी भिवपाचे ना, तुकाच भिवपाची गरज आसा. कित्याक आयज तुवें आमकां आपयले PSIंक सांगून तुजे ब्युरोक्रेट्साक यूज करून तूं आमकां आपयता पुलीस स्टेशनार आनी सांगताय की बाबा 1 वर पयलीं 2-3 वर दीस म्हाका म्हाज्या वांगडा टायम पास केलो आनी मागीर म्हाका 1 वर भायर धरून सुण्या पास केलो आनी म्हाका तो सांगता तुजेर सेक्शनां घालता गो सीएमाचें केन्ना आनी नांव घेत. आमी तुका भियाना रे, नाल्यार तुजी 27 आनी तुजी लायकी दाखयता. तुका अजून लोकांक जस्टीस दिवंक कळना मरे, जाल्यार आमी तुका कितें तें दाखयता गोंयकार कितें पळय ते. एकट्या भुरग्याक तूं हात लावन दाखय ह्यान फुडें आनी तुज्या हिस्ट्री सिटरांकूय सांगता आमी गोंयकारच्या मुर्खात न्हू, तुजी खंय फुटतली पळय ते तुका कळटलें. हांगरूच फुटीर आमदार हाडले तुजे, तेजी केक खावपाक तुका 2 दीस 2 ना येयलो खंय तूं. आनी आयज रामांक जस्टीस मेळपाक तुका दिवंक जायना म्हणून तुका सांगता फुटीर आमदारांक घेवन नाचोना काय. तुजें कितें आहा पळय ते जस्टीस दिता आनी तुजे होम मिनिस्ट्रीकूय सांग बेश्टे भुरग्यांक टार्गेट करूं नाका आनी तुजे PSI ते हे चलयता पळय सांगोळटा हे जुमरू हे कितें मजनू कितें चलयता कितें मुजरा चलयता पळय तेकाय सांग म्हाज्या वाटेक घेवं नाका म्हणून, नाल्यार आमकां दीपक गडेकर गोंया भायर सरचें पडटलें, पुलीस डिपार्टमेंटाक एक्सपोज करचें पडटलें. आमच्या वाटेक घेवं नाका. आमी गोंयकारा खातीर आनी गोंयकारा पासा खातीर आमी झगडटा आनी आमची जमीन आमची माती आमचें उदीक आनी आमी ह्यान फुडें गोंयकारांक त्रास जावंक दिवचे ना. आमचे एक्टिविस्ट आमकां लागून झगडटा. आमी गोंयकार सगळे भायर सरतले आनी तुका मारक पडटले. इतलेंच तुका सांगता, चड उलोवंक सोदिना हांव. इतलेंच तुका सांगता आनी होम मिनिस्ट्रीक सांग बेश्टे लोकांच्या विनाकारण वाटेक वचो नाका म्हणून. थँक्यू, देव बरें करूं. आता आमच्या मध्ये हा आता मालाडचो एक सरपंच प्रशांत हरमलकर. आयज गोंयान न्यूज पातलो की आमचो क्रिमिनल रेशो 92% जाल्लो आसा. तातूंत करप्शन मला सगळे आसा आनी आमचे असले रामा असले भुरगे जे एक्टिविस्ट ते गोंय सांबाळपाक लागून जे उपाय करता आयज तेंकां अटॅक करता. ह्या गव्हर्मेंटान हे सगळे क्रिमिनल वाडले गव्हर्मेंटाक लागून. गव्हर्मेंट आपले जे स्वताचो स्वार्थ पळयता. सो एवरी सगळ्याक खंय तुमी दोळ्यान पळयल्यार सदांच तेचो न्यूज येयल्लो आसता, कितें ना कितें आयज वायट जाल्लेंच आसता. व ते सगळे स्वताच्या आपल्याच्या फायद्याक केले आसता. आमी आयज जागे जाल्या तशेंच आमचे थोडेशे लोक आयज हांगा एकटे जाल्या. म्हाका दिसता सगळे गोंयकारांनी उठून आवाज करपाक जाय जेणे की तेका 2027 आमी आमचे रिजल्ट व ताचे अगेन्स्ट आमी वोटींग करपाक जाय की ह्या फुडें ते BJP आमी ह्या फुडल्या हाडूंक जायना. मनसून खरेंच उलयता की आयज ते कन्वर्जनां अशी करता. आमी जेन्ना आमचे कोण एकल्याक सोयऱ्याक हाडटलो जाल्यार आमी ते उदका पाण्याची सोय करच्या, पूण हेंच्यांनी अशें हजारांनी लाखांनी जे कन्वर्जनां करून उडयल्या. खंय तिंगा उदक पाणी हे खंयचे ते अरेंजमेंट करतले वो तेंच्यांनी अरेंजमेंट करीत आसतना तशी कन्वर्जनां करीत आसा आनी इतले करप्शन तेच्या कंट्रोला भायर गेल्लें आसा. तेका आमी 2027 जाप दिवपाची गरज आसा. मागता तुमकां सगळ्यांक म्हाका 2 उतरां देव बरें करूं म्हणटा. आता आमच्या मध्ये येतलो बाब टोनी द रुपानार. असं टोनी मागीची प्लीज. टोनी कम. टोनी यार मागे भी हिंगाचेर आसलेल्यांक सगळ्यांक काळजाची कलायकताक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक गोंयकारपण दाखोवंक तुमी माय मोगान हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एक गोंयकार 20 गोंयकार कशे मेळून एकठांय जाल्यात. आनी आयज हांव एक शीण करूंक सोदता आमच्या CMाचेर
जेन्ना सादा मशीन एक गुन्यांवकार म्हणून ताका सोदून काडूंक अमेरिकाक सावन इराकाक येवन ताणें धरलो, पूण आयज फॉरेस्ट आमचो कोण रामाक जो टार्गेट केला तो मनीस तुका गोंयांत आसून तुज्या फुड्यान आसून मेवना म्हणून ही आमकां हो दूख भोगता. आनी हांव मागता जे आमचे नीज गोंयकार हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान एकठांय जावन हो ताळो तुज्या फुड्यान पावोवपाक आनी जाता तितले बेगीन जो रामाक जो कोणें मारला ताका बेगीनूच धरून आमकां तूं खरो सीएम म्हणून दाखोवच्याक. तुम्ही चितले जायते एक्टिविस्टांक काबार करूंक, पूण एका एक्टिविस्टाक मारी जाल्यार सबार एक्टिविस्ट उत्पन्न जाता. आयज गोंयान हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान हे सगळे रामा म्हणून एकठांय जाल्यात. एकलो ना तो एकलो ना, पूण आतां सगळे तेजे सांगाताक आसा. देखून ह्या फुडें आनीक एक्टिविस्टांक काबार करूंक शिकी नाकात. तुमकां आमी विचून काडलेले गोंयची राखण करूंक, जरी तुमकडे गोंयची राखण सारकी जायना म्हणून हे एक्टिविस्ट पण चालू जाले आनी ते गोंया पासून राखूंक फुडें सरलेत. तोंडल्यांक मारून काबार करूंक चिंतनाकात, तुमीच काबार जातलेत. देखून मागता जे आमचे मुसलमान हिंदू आनी गोंयकार नीज गोंयकार एक जावन आयज तुजे लोजीचेर तापट पडला, ते फाल्यां तुजेर मूठ पडना जावपाक बेगीनूच त्या चोराक धरून हाडचो आनी रामाक खरी न्हीद दिवची. देव बरें करूं. हांवें टोनीन दुकानदार म्हणलो तर डॉमिनिक दुकानदार देव बरें करूं तुका डॉमिनिक बाब. आतां आमच्या फुडें आहा म्हजो आमचो कलीग बाब दिपेश. हांव पर्वरी साकून आयलां. म्हजें नांव दिपेश नायक आनी ह्या पवित्र जाग्यांक आमचो सान फ्रांसीस आनी तशेंच आमचो फादर ऑफ द नेशन हे दोनी जे आमचे पुर्वज आसात तांचे मदीं हांव उबो आसा. आनी तुमकां सांगपाक की बाबा आमकां आतां व्हडली लढाई करची पडटली. तुमकां खबर आहा मरे की बाबा रामाक मारलो. तुमकां जाय फाल्यां तुमच्या भावाक मारलेलो, फाल्यां तुमच्या भयणीचेर बलात्कार केल्लो, रेप केल्ली, फाल्यां तुमच्या समज सोयऱ्या दायऱ्यांक मारलेल्या तुमकां जाय, तुमच्यो जमण्यो लुटलेल्यो जाय, तुमचे दोंगर काबार केल्ले जाय, तुमची झाडां कापलेलीं जाय जाल्यार आमी कितें करपाक जाय? आमी सगळ्यांनी एकठांय जावपाक जाय आनी ह्या सरकाराक दाखोवन दिवपाक जाय की बाबा रे आमी सगळे कितें आसात, एक आसात. सगळे आमी कितें आसात, एक आसात. सारकें मरे भावानो आनी भयणानो, रामा म्हजो खूब वर्सां पयलींचो इश्ट आनी तो लोकांक लागून झडटा, गोंयकारांक लागून झगडटा. आमच्या मुळांतले जे गोंयकार आसात जे आतां तांकां आदार कोणाचोच ना, तांकां म्हणजे मिनिस्टराचो आदार ना, जावं पॉलिटिशियनाचो आदार ना, तेन्ना तो एक एक्टिविस्ट म्हणून मुखार सरलो. आनी एक्टिविस्ट म्हणून कित्याक मुखार सरलो की बाबा जे ओपोजिशन जे पळय आसले ते सगळे कितें कोणाक जाले सामील, ते सगळे रुलिंगाक सामील जाले आनी आमचो जो आदार आसलो ओपोजिशनाचो तो काबार जालो म्हणून तो मुखार सरलो. सारकें मरे? नाजाल्यार एक्टिविस्टांक काम ना, धंदो ना, आवय बापूय ना, पोट ना, बायले ना, भुरगे ना, सगळे आसा पूण ते सगळे कॉम्प्रोमायज करून एक्टिविस्ट आज भायर सरल्यात. रामा हो सादो न्हय, तो लेबर न्हय, तो एक इंजिनियर, तो टेक्निकल. तो म्हाका सांगतालो की जेन्ना हांव एक्टिविजम पडचे पयलीं आपूण 1.5 लाख रुपया पगार घेतालो आनी हे सगळे कितें लोकांक लागून सोडलें आनी हांव रस्त्यार आयलो झगडपाक. आतां रामा पळयात तुमी, आतां रामाचेर 18 तारखेक अटॅक जालो. 18 तारखेक अटॅक जालो आनी तुमकां खबर आसा मागीर तो GMCक ताका एडमीट केलो. ताका इतलो मार मारलो ताची आख्खी बॉडी कितें काय म्हणल्यार ताणें ते गुंडांनी सामकी सुजोन काडली. त्या दोळ्यांतल्यान अक्षरशः दोळ्यांतल्यान रगत येतालें, दोळे ताजे दोनी कितें काय म्हणल्यार पुरवलेले आनी ह्या परिस्थितींत तो एडमीट जालो. आनी आतां 5 दीस जाले आनी 5 दीस जाले म्हणटकीर आमी सदांच खबर घेताली ताची. जेन्ना येताले आमी GMCक तेन्ना आमकां च्या समजून मेवलो जाल्यार आमी भितर वचून ताची खबर घेताली. आज
सकाळी हांवें कितें केलें, हांवें म्हणलें तेजे बायलेक फोन मारया. ती आमची एक फॅमिली मेंबरूच अशी. बायलेक म्हणल्यार तेजे मिसिसीक फोन केला, ताजें नांव रती. आनी ताका रतीक विचारलें, बायो आतां कशी कितें तब्येत आसा ताजी. ते म्हणपाक लागले आपूण सद्याक आतां GMCक ना मातशें भायर सरला. खूब दीस जाले आपूण जे पळय काम करताले थंय एक मातसो हें जाला, कितें जाला ब्रेकअप जाला आनी कॉर्डिनेशन ना म्हणून आपूण एक मातशें 2 वरांक भायर सरला आनी आपूण वचलें. पूण दोतोर सांगता की आमी ताका डिस्चार्ज दिवपाक सोदतात म्हणून. डिस्चार्ज दिवपाक सोदतात. अरे ताजे दोळे, रायट सायडीचो दोळो जो पळय आसा तो सामको सुजलेलो आसा. ताका कलर व्हेरिफिकेशन करपाक कळना, कलर ताका दिश्टी पडना, ताका आयुश्यात ताची सारकी ना. एक वटेन ताका सगळी टोटल पेन आसा, ताच्यान उबो रावपाक जायना, चलपाक जायना, खावपाक जायना, बाथरुमाक वचून ताणें युरीन आसा तें पास करपाक जायना. ताका प्रायवेट पार्टाचेर ताका असो मारला जबरदस्त. आनी ह्या परिस्थितीत समज म्हण तूं हे ताका डिस्चार्ज दिवपाक सोदतात जाल्यार आमी सगळे गोंयकारांनी आनी तुमी आमी सगळ्यांनी विचार करपाक जाय की बाबा हो डिस्चार्ज हो GMC ताका कित्याक दिवपाक सोदता, कारण कितें. अरे ताका इतलो मारला, इतलो बडयला, इतलो सुजयला. ताजें घर तुमकां सांगता भावानो भयणानो, ताजें घर अशें रिमोट एरियेन आसा. म्हणल्यार बांबोळेतून देंवलो काय ना, ताका एक्सेस ना. ताका जवळ जवळ 100 मिटर गाडी दवरून नाल्यार स्कूटर दवरून ना, ताजें कितें व्हेकल दवरून ताका घरा लागीं वचचो पडटा. आनी समज म्हणटा ताका इमर्जन्सी तर आसा जाल्यार तो म्हाका हाडपाचो कसो GMCक. तर बायलेक हांवें सांगलें की बाबा तूं ताका सांग की बाबा ताजी कंडिशन सारकें ना, ताजी परिस्थिती सामकी बिगडल्या, तो परिस्थिती ना डिस्चार्ज दिवपाक. त्या खातीर तूं कांय डिसिजन घेनाका. ही गोश्ट आमकां जेन्ना कळ्ळी तेन्ना आमी, आमचो एक मित्र ताणें एक व्हिडिओ काडलो आनी ताणें सांगलें की बाबा रे जोपर्यंत रामा त्या हॉटेलांतल्यान मार पडचे पयलीं भायर सरलेलो त्या भशेन आमकां तो जाय. आमकां तो धांवून गेल्लो जाय घरा कडेन. आमकां तो बेश्टो ताका मोडून कित्याक म्हणल्यार मोडून काय कित्याक म्हणल्यार हें करपाचो ना, धाडपाचो ना. आतां जालां कितें, तुमकां एक उदाहरण दिता हांव. आमी पयल्या मरे एक बिल्डींग बांदता जाल्यार कितें जाता, थंय लेबर जाय पडटात. आनी लेबर कोण हाडटा काम करपाक, एक लेबर कॉन्ट्रॅक्टर आसता आनी ताजे वयर कोण आसता, पात्रांव आसता. आतां कितें जालां, जे पळय कोण ढोल्ल्यात पळय न्ही ते लेबर आनी लेबर कॉन्ट्रॅक्टर, आनी जो ओनर जो पळय आसा तो खंय तो लिपोवन भोंवता आनी सगळ्यांक खबर आहा कोण तो ओनर. जाल्यार हो सरकार ताका लोनराक कित्याक धरून हाडना, हो पोटो प्रश्न. सारकें मरे हो आतां प्रश्न पडला लोकांक की बाबा ओनर जो पळय आहा, जो सूत्रधार आसा, जो मास्टर माइंड जो पळय आसा ताका कित्याक हाडनात हात. आनी फाल्यां समज म्हण तूं रामाक तर सोडलो जाल्यार कितें म्हणटले, रामा बरो जालो आनी जे पळय कोण कल्प्रीट आसात, जे कोणें ताका मारलेलो, ताणें सुपारी घेतलेली आनी जो कोण मास्टर माइंड आहा तेयी कितें काय म्हणल्यार सुचाकात बसतले. त्या खातीर आमचो एक डिमांड आसपाक जाय भावानो आनी भयणानो. सारकें मरे सारकें काय ना, आमचो डिमांड आसपाक जाय की बाबा रामा जो पर्यंत धांवून चलोन वचना घरा तो पर्यंत ताका डिस्चार्ज दिवपाक जायना. ही सगळी आमची प्रामाणीक मागणी आसपाक जाय, मुख्य मागणी आसपाक जाय. जो पर्यंत रामाक न्याय मेळना, जो पर्यंत ताका सरकारा कडल्यान सगळे तरेचें प्रोटेक्शन मेळना, ताका बेनिफीट मेळना, तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळना, तो पर्यंत आमी केन्नाय ओगी रावपाचें ना. त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी एकवटान आमी लढाई दिवया. आनी हे बॅनर जे पळय आमी केलां, गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टीस फॉर रामा, जस्टीस फॉर गोवा, हाज्या फाटल्यान तुमी रावात आनी रामाक काणकोणकाराक न्याय दिया. देव बरें करूं. देव बरें करूं दिपेश बाब. आता आता तो दिपेशान सांगला फाल्यां रामा काणकोणकाराक डिस्चार्ज करपाची म्हणून तयारी आहा म्हणून. हांव गव्हर्मेंटा कडेन एकूच मागोवंक करता, जे आमच्या टॅक्स पेयरांचे पयशांचेर जे मिनिस्टर MLAs दुयेंत जावन वयतात हॉस्पिटलान आनी ताका बरे हॉस्पिटलान दितात, ते बरे करून ताका हाडटात. आमची ह्यो केस गोंय आमचे टॅक्स पेयरांचो पयसो. आनी रामा दुयेंत जावन वचोंक ना, ताका दुयेंत केला आनी ताका मारला. तो होच आमकां रामा जाय बेडी लागलेलो न्हू, तेणे चलोन घरा बरे भशेन येता पळय तो तेन्नाच ताका डिस्चार्ज दिवचो. आमी गोंयकार आमचो पयसो हॉस्पिटल प्रायव्हेट हॉस्पिटल ना, गव्हर्मेंट हॉस्पिटल ना. आनी जे आमचे फुस्तार, आमच्या टॅक्स पेयराचे फुस्तार हे पळय हॉस्पिटलान बरे वयतात, तो रामाक मारलेलो कडेन आहा
रामा दुयेंत जावन वचोंक ना. सो तो बरो जाय सो ताका हॉस्पिटलांत वचचो. तुम्ही आहात सांगात हो आवाज गव्हर्मेंटा कडेन वचोंक जाय. आता आमच्या मध्ये येता आमचो ह्या आयज हिना आमकां खूब आदार दिवपी आनी हो आमचो एक गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज आमचो एक आदारी बाब शामील वळवयकार. तुमकां सगळ्यांक बरी सांज आवडयता आनी ह्या पवित्र स्थानार गोंयच्या साहेबाच्या पांया कडेन आमी सगळे हजर आसा. खरें म्हणशी जाल्यार हो प्रोटेस्ट ऑर्गनायज करपाक गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज हाचे जे वांगडी आसा तशेंच ह्या वाठारांतले सामाजीक कार्यकर्ता हांच्यांनी सगळ्यांनी एक उलो दिलो आनी पिसफूल प्रोटेस्ट रामाक न्याय दिवपाक जस्टीस दिवपाक आज ह्या वाठारांत ह्या पवित्र स्थानार आमी सगळे आज एकठांय जमलेले आसा. आज आमी पळयता की संपूर्ण गोंयभर वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी सगळे गोंयकार एकजुटीन रामा खातीर रामाच्या फाटल्यान खंबीरपणे उबे आसा. रामाचेर जो प्राणघातक हल्लो जालो 6 दिसां पयलीं तेजे नंतर गोंयांत जर आमी आज वातावरण पळयत जाल्यार प्रत्येक गोंयकार आज एकी कडेन येवपाची भाशा करता आनी प्रत्येक गोंयकार आपल्या आपापल्या वाठारांत जे कितें आंदोलन करपाक जाय, जे कितें प्रोटेस्ट करपाक जाय, जे काही गोष्टी करपाक जाय, रामाक न्याय दिवपाक ज्यो गोष्टी करपाक जायो ते करपाक म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार फुडें सरलेलो आसा. आमी आज एक विचार करपाक जाय की गोंय हो आमचो शांतमय प्रदेश. आज गोंयांत ज्या पद्दतीन गुंडाराज ज्या पद्दतीन वाडलेले आसा तेजे खंडन करपाक आनी ते खंय तरी थांबोवपाक आनी ते खंय तरी काबार करपाक आज म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान फुडाकार घेतलेलो आसा. आमचे काही एक्टिविस्ट हांव चड उलयना कारण खुबशे जाणांनी आपले मनोगत व्यक्त केल्ले आसा. सगळ्या जाणांनी निशेध केल्लो आसा ह्या रामा काणकोणकाराचेर जो प्राणघातक हल्लो जालो तेजो सगळ्या स्तराच्यान निशेध जाल्लो आसा. सगळे पक्ष मतभेद विसरून सगळे एकी कडेन येवन ताजो निशेध केल्लो आसा. पण एक गोष्ट आमी सगळ्यांनी लक्षांत धरपाक जाय की आज आमचे एक्टिविस्ट जर लढटा जाल्यार कित्या खातीर लढटा? ते आमचे गोंय साल्वार करपाक लढटा, गोंय वाचोवपाक लढटा, गोंयचे अस्तित्व टिकोवपाक लढटा, गोंय हे फुडले पिळगे खातीर सांबाळून दवरपाक लढटा. आनी तातूंतले प्रमुख जर आमचे कारण आसा हे आमचे गोंयचे आज एक्टिविस्ट लढटा. तातूंत जर आमी मुख्य तर कारण विचार करीत जाल्यार जी मोठ्या प्रमाणात कन्वर्शनां जाता, मोठ्या प्रमाणात जे आज लँड माफिया गोंयचे भायले गोंयांत येयल्ले आसा तेजे व्यतिरिक्त मोठे प्रकल्प जाता, त्याच्या व्यतिरिक्त आज खंबीरपणे जर कोण लढटा जाल्यार ते सगळे आमचे राखणदार जे सगळे आमचे एक्टिविस्ट गोंयचे आसा ते निस्वार्थी प्रमाणे लढटा. आनी तातूंतलो एक जो खंबीरपणे हे विशय घेता तोच आमचो रामा काणकोणकर. त्या खातीर ज्यो काही आज गोष्टी घडटा म्हाका दिसता रामाचे इन्व्हेस्टिगेशन हॅज टू बी इन ऑल द एंगल्स. म्हणजे खंयचोच एंगल सोडपाक जायना कारण जर मूळ कोण तर सूत्रधार आसा तेजे पर्यंत जर पावतले जाल्यार रामाचे इन्व्हेस्टिगेशन हॅज टू बी इन अ प्रॉपर ऑल द एंगल्स. कारण आज गोंयांत भायली बिल्डर लॉबी, भायली जे लँड माफिया आसा आमी पळयता की रामा सारकिलो एक्टिविस्ट आनी इतर एक्टिविस्ट तेंच्यांनी काही प्रोजेक्टा विरुद्ध रान उठयलें. ते मागीर लोडाचो प्रोजेक्ट जावं, तो मागीर भुतानीचो प्रोजेक्ट जावं, ते व्हडले कन्वर्शनां जावं, ह्या विरुद्ध तर कोण लढले जाल्यार ते फक्त गोंयचे एक्टिविस्ट. आनी तातूंतलो एक म्हणजे रामा काणकोणकर. त्या खातीर ह्या विशयाचेर ज्या वेळार रामाक आमी न्याय दिवपाचें मागता तितून म्हाका दिसता इन्व्हेस्टिगेशन हॅज टू बी इन ऑल द एंगल्स. म्हणजे प्रत्येक एंगलान इन्व्हेस्टिगेशन जावन खरो कल्प्रीट गोंयच्या लोकां समोर हाडपाची गरज आसा. त्या खातीर हांव चड उलयना कारण आज गोंयभर आमचो गोंयकार सगळे उठलेले आसा. हांव एकूच मागता की ह्या समस्त देवदेवतांकडे आमचो गोंयचो साहेब आसा तेजे कडेन मागता की रामाक बेगींतल्या बेगीन बरो करचो, ताका खंबीरपणे परत एकदा शक्ती दिवची, ताका बेगीन बरो करून ह्या गोंयच्या लोकांचे प्रश्न आनी गोंयच्या लोकां खातीर झगडपाक आनी गोंयचें अस्तित्व टिकोवपाक संपूर्ण ताका खंबीरपणे परत उबो करचो अशें हांव देवा कडेन मागता, गोंयच्या साहेबा कडेन मागता. आनी खास करून आजच्या ह्या पिसफूल प्रोटेस्टाक आमी पिसफूल प्रोटेस्ट कित्याक ऑर्गनायज केल्लो, खास करून गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज. आज म्हाका दिसता खंय तरी आमच्या मदीं आज शंकरपोल जी आसा, म्हणजे आमचो मारियान आसा, ग्लेन बाब आसा, म्हणजे अशे फिदोल बाय आसा, आमचे अशे खुबशे आमचे एक्टिविस्ट आमकां पळोवपाक मेळटा की आज ते आपले सगळे काम धंदो सोडून आपले सगळे गोष्टी सोडून आज
वाचोवपाक फुडें सरलेलो आसा. तर त्यांच्या फाटल्यान आमी खंबीरपणे उबे रावपाची गरज आसा. तनोज येडवलपाकर आसा, म्हणजे असे खुबशे एक्टिविस्ट आसा. त्या खातीर संपूर्ण गोंय तुमच्या बरोबर आसा आनी हेच्यान फुडें आसतले अशें सांगूंक सोदता. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोवा. आमचो नेक्स्ट स्पीकर जावन आसलो तनुज बाब. तो मुद्दम काणकोणसान एक मिटींग अटेंड करून येयलेले आहा ते. थँक्यू, धन्यवाद. आज सगळे जमिल्ले म्हजे कुंभारजुवा मतदारसंघातले भाव मोठ्या प्रमाणात या संख्येन हांगा हजीर राविल्ले तुमी. आमी आज गांधीजींच्या पुतळ्या कडेन उबे आसा. तांकांय बीन अशेच कोणी तरी मारिल्ले, जिवंत मारले. कित्याक तर देशाक एक बऱ्या मार्गार व्हरपाचो प्रयत्न आशिल्लो आणि मरता आसतना तांच्या तोंडांच्यान उद्गार आयले, हे राम म्हणून. रामा आणि राम दोन विषय न्ही, एकच. ज्या लोकांनी सत्ता काबीज केली रामाच्या नावान, त्या लोकांनी रामाच्या छातयेर पाय दवरून ताका तुडयलो आणि मारलो. हे बरोबर आसा? ह्या लोकांक फक्त काय ना तर सत्ता ही सामकी एकमेव गोष्ट आसा जी तांकां प्रिय आसा. सत्ते शिवाय हे जगू शकना आणि ही सत्ता जाय म्हणून ते कोणाकूय मारू शकता, जिवंत मारू शकता आणि कोणाचो खून करून ते रस्त्यार तांकां उडोवं शकता. आज गोंयान कितल्याच तरी लोकांचेर अटॅक जाले, प्रेसवाल्यांचेर जाले, काही पंचायत सदस्य तांचेर सुद्धा जाले, एक्टिविस्टांचेर जाले. आम्ही सगळे एक्टिविस्ट विविध प्रश्नाचेर लढले. गोवा अगेन्स्ट ईव्हीएम, गोवा अगेन्स्ट करप्शन, गोवा अगेन्स्ट लँड माफिया. आज गोवा, संपूर्ण गोवा लढता कित्याक खबर आहा? गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज. हे गुंडाराज जावपाक कारणीभूत भारतीय जनता पार्टीचे सरकार. लोक जेन्ना तुमच्या कार्याचेर जेन्ना बोट दाखयता की तुम्ही सारखे प्रशासन चलयना अशें म्हटल्या बरोबर लोकांक मारता ते. हांव आतां तरी काणकोण आमी आतां वचून आयल्या, थंय हांव सांगतालो कशा पद्दतीन हांच्यानी करप्शन चालू केला पळय. ते करप्शनाच्या बाबतींत तुवें उलयलो रे उलयलो, रामा भशेन कोणाचेरूय अटॅक जावं शकता. गोंयकारांनो, एक गजाल लक्षात दवरा. आमकां जर आमचें अस्तित्व सांबाळून दवरपाक जाय जाल्यार गोंयकारपण हे दवरपाची गरज आसा, सांबाळून दवरपाची गरज आसा. आणि गोंयकारपण म्हळ्यार कितें? फक्त ही बिल्डिंग्यो न्हय, आमचे दोंगर, आमची झाडां, आमची पेडां हे फुडल्या जनरेशनाक जर आमी दितले जाल्यार हे गोंयकारपण आमचे सांबाळून दवरपाची गरज आसा. शेतां खंय उरल्या? शेतांनी तुमी घरां बंगले बांदपाक दिले, हे कोण सांबाळटलो? आणि असल्या विशयांचेर जेन्ना एक्टिविस्ट उलयता, रामा सारको एक्टिविस्ट उलयता, तेन्ना ताजेर अटॅक जाता. आज रामाची प्रकृती परत एकदा सांगता तुमकां सगळ्यांक, रामाची प्रकृती सामकी खालावलेली आसा. रामा खरोच बरो ना सामको, म्हणजे लिटरली ताका तो म्हाका आतां हांव जेन्ना दोनपारा गेलो तेन्ना सांगतालो मातसो आपल्याक चड त्रास जावपाक लागला रे. म्हणजे सांगता आसतना म्हाका अक्षरशः म्हज्या दोळ्यांच्यान दुकां येता. पण तुमकां खरें सांगता, रामाक म्हजें चलपाक जायना, कळ्ळें न्ही, टॉयलेटीक वचपाक जायना, अशी परिस्थिती करून उडयल्या ताची. आणि आज हेच नराधम त्या रामाक, जो कोण अत्याचारी आसा, रामाचेर अटॅक केला पळय, ताका बेल मेळूंक जाय म्हणून रामाक ते डिस्चार्ज दिवपाक लागून सोदता. हे सारखे आसा? आमकां सगळ्यांक गोंयभर पेटून उठचे पडटले. रामाक हांच्यांनी मारला आणि रामाक आतां वचून जिवंत मारपाच्या तयारीन आसा. कारण कित्याक जाणा, फक्त तागेलो एकमेव प्लॅन आसा की जो मनीस धरला पळय ताच्याहून वयर जो मनीस आसा पळय ताका अरेस्ट जावपाक जायना म्हणून हे
रामाक हे हॉस्पिटलांच्यान भायर काडूंक सोदता की सांगपाक रामा सारको आसा, ताका कांयच व्हडलें कांय जावना, ताका आमी घरा धाडलो जाता बरो आसा म्हूण सांगपाक. सगळ्या गोंयकारांकडे मागता, पळया एक रामा जर असोच जर गेलो न्ही वाया, जाल्यार हाज्या फुडें एक्टिविस्ट तुमकां केन्नाच दिश्टी पडचे ना हे धर्तरीचेर. कारण जो कोण एक्टिविस्ट येतलो आनी उबो रावतलो पळय ताका येवन मारतले. फॉरगेट अबाउट एक्टिविस्ट, कोण तरी गोंयकार म्हऱ्यान येतलो आनी ताका जेन्ना दिसतलें की अत्याचाराच्या विरुद्ध आनी अन्यायाच्या विरुद्ध आपूण उलयतलो, ताका हे मारतले. आनी परत एकदां सांगता, मोठ्या प्रमाणान ज्या पद्दतीन एक ST भावाचेर म्हणजे तो सदैव रामा कसो आसा न्ही, सगळे कडेन तो उलोवप, पण ताजो चडसो जो मोग आसा पळय ताका आपल्या ST कम्युनिटीच्या संदर्भान आसा. तो ST कम्युनिटीचो लिडर, आनी तो लिडर जाता आसतना ह्या भारतीय जनता पार्टीच्या लिडरांक पळोवन नजो जालें. आज ST समाजाच्या भुरग्याचेर अत्याचार जालो, ताका मारलो, ताका जीवन मारपाचो हे आशिल्लो तांगेलो, पण तशें जालें ना. ते देवा मल्लिकार्जुनान ताका सांबाळ्ळो, पणजेच्या महालक्ष्मीन सांबाळ्ळो ताका, गोंयच्या साहेबान ताका सांबाळ्ळो. म्हणून रामा आमच्या हातीक म्हणून आमच्या दोळ्या मरण आसा आज. मारू नका, रामा आमकां जावो. ज्या पद्दतीन रामाक डिस्चार्ज दिवंक सोदता, लक्षांत दवरा. तुम्ही सगळ्यांनी एकवट करचो पडटलो. तुमचे कडेन पांयां पडून मागता हांव, कळ्ळें न्ही. गोंयकारांनो जागे जाया. आमी आनी हाज्या फुडें जर ह्या संवसारान ना जाल्यार तुमकां जागे करपाक कोण येवचे ना. फक्त इतलेंच मागता, ST समाजाच्या लोकांकडे तुमचेर हो अत्याचार म्हणून आज आमकां दिसता की हो गोंयचेर अत्याचार जाला म्हणून. ST कम्युनिटीचेर तुमचेर जर पांय दवरला वा गोंयाचेर पांय दवरला अशें आमी समजता. रामान अजुनूय बरें ना, तुमकां सगळ्यां मागता. रामान थंयसर हॉस्पिटलांच्यान ते घरा धांवडपाचो प्रयत्न करता. रामाची प्रकृती सारकी ना. तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता प्रेस माध्यमांच्यान की एकवट करा आनी हाज्या फुडें असले अत्याचार केन्नाच जावपाक जायना अशें तुमचे कडेन मागता. कारण तुमचो एकवट ह्यो असल्यो गोश्टी थारोवन घेतले. जय श्रीराम. धन्यवाद. थँक्यू तनुज बाब. आता नेक्स्ट स्पीकर आसलो सावियो टॅक्सी युनियनांचो न्हिला. हॅलो, व्हेरी गुड इवनिंग सगल्यांक. आयज आमकां हिंगा येवपाचें कारण आयज आमचो रामा बाब जो रामा काणकोणकर जो एक राखणकार म्हणून वळखता. आयज हांव राखणकार म्हणना ताका, पूण आयज हांव ताका सोल्जर म्हणटा. तुमी एग्री जाता तो सोल्जर म्हणून? कित्याक सोल्जर म्हणटा? आयज आमी घरा कडेन न्हिदता, एक तर कोण टेरिटरी क्रॉस करता तेन्ना आमचे गोंयचे इंडियेचे सोल्जर जे आसता ते राखतात, कित्याक आमचेर इंडिया हो आमच्या गोंयकारांचेर कितें येना जावपाक. तसोच आयज आमचे गोंय इकता. आयज आमकां टॅक्सीकारांक जायते लढयले. आयज जेन्ना आमी उलो मारलेलो तेन्ना रामा काणकोणकर आमचो एक्टिविस्ट, आमचो सोल्जर, आमचे एका उलोचे सगळे एक्टिविस्टांक घेवन तो वद्दारा भितर कोलवा पावला त्या गोंयभर एक्टिविस्टांक एकठांय करून. हांव रामाक कारसांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आयज रामार हॉस्पिटलान आहा, वडवडे काडटा. कित्याक? रामाक लागून न्हू. हे आमकां गोंयकारांक आनी आमच्या गोंयकार भावांक आनी भयणांक राखपाक. कित्याक आयज आमचें गोंय इकता सेम तशें तें गोंय इकता तेन्ना तो एक सोल्जर कसो उबो रावता. लोकांक खबर आसता गोंय इकता म्हूण, पूण रामा ते आउट करता की गोंय आमचें इकून काबार जाता म्हूण जावचे पयलीं. तुमी एग्री जातात? थँक्यू. तेच भाशेन आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयला. आयज आमी टॅक्सीकार, आख्ख्या गोंयचे टॅक्सीकार गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट केले, पण आमच्या गव्हर्मेंटान आमकां कांय करूंक ना. आयज आमी दुख्खार रडटा, पूण आमचो रामा भाव रोखोच रडटा हॉस्पिटलान रावन. रोखोच आमकां दूख जाली. आमी वचून तिका बसले, आमी पळयलें रामाचें दूख. आमी रातभर घरा बसून आसोंक ना, आमी जेवंक पासून ना. कित्याक हो आमचो एक भाव जो आमकां राखतालो, आमचो आवाज कोत्तालो. तेच भाशेन
ताका दोन उतरां आयकली म्हण थोडे देव बरें करूं म्हणटा. प्लीज रामा कडेन रामाक लागून देवा कडेन मागा, रोजारान धरा रामाक की बेगीन रिकवरी जावन बेगीन जाता बरें आपल्या पांयान जसो भोंवतालो तसो पांयांनी भोंवचो म्हण रामान मागा देवा कडेन. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सव्यो बाब. आमचो नेक्स्ट स्पीकर जावन आसलो कॅनेडी अफोन्सो. गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टिस फॉर रामा काणकोणकर. बाब रामा काणकोणकर जावन आसा एक बऱ्यांतलो बरो एक्टिव्हिस्ट, सदांच स्वताक उबो रावतालो गोंयचे पासत. जायते आंदोलनांनी तो आमचे बरोबर आसलो. जेन्ना कोविड जालें तेन्ना तो फुडें लोकांक आदार दिवंक. जेन्ना आमी CRZची चळवळ चलयली रामा आमचे बरोबर आसलो. जेन्ना आमी म्हादयचें आंदोलन केलें रामा आमचे बरोबर आसलो. जेन्ना OCIचें आमी आंदोलन केलें तेन्नाय रामा बरोबर आसलो. रामा खूंय नासलो तो तुमी म्हाका सांगचें. रामा गोंयकारां पासत सदांच उबो आसलो. पूण आयज काल स्वताक जे कोण उबे रावतात तांचे भाडे वो तांकां काबार करूंक हो सरकार मुखार सरला. रामाची पयलीं हिंगा म्हाका उलस येता हे तुमचेच कॉन्स्टिट्युन्सीचो असोच एक बरो क्रुसेडर, बरो स्वता खातीर झगडपी फादर बिस्मार्क एका अशेच भाशेन मारून उडयलो. तो हिंगाची शेतां पेडां राखूंक भोंवतालो. ताकाच लागून ताचो जीव ताका बुडोवन मारलो म्हणून केलें. पूण आमी ते उस्तून काडून ते सगळे प्रवार केले पूण ताका तो बुडोवन मरोंक ना म्हणून पूण कोर्टान गेले. आयज फादर बिस्मार्काची केस ताजे खुनी भोंवतात, फ्री भोंवतात आनी ताकाच लागून असले आयज तांकां पुलीस फेल जाल्या तांकां भितर घालूंक, जस्टीस दिवपाक. ताका लागून आयज हे अशे दुसरे रामाचेर तांकां तसले कॉन्ट्रॅक्ट किलर्स उपसतात. आयज हे पुलीस सिस्टम फेल जाला. जेन्ना पुलीस सिस्टम फेल जाता तेन्ना हे बारीक लोकांचेर हो परिणाम जाता. देखून आमी सगळ्यांनी हे फावटी उगी रावपाचें ना. रामाक कोळे मास्टर माइंड जो आसा तो सांपडले बगर आमी उगी रावचे ना. आमी CMाक सांगता तुकडे होम मिनिस्ट्री चलोवंक जायना, दुसऱ्या कडेन दिवची, रवी नायक कडेन दिवची, तो बरो हात धरपाक तो करतलो काम. आयज ते रामाक हॉस्पिटलांतले भायर काडूंक सोदता. तेजी बाबड्याची हालत सारकी ना. जशें आमचे तनज बाबान सांगलां हे ताका फोर्सार करून ताची केस ती दबावंक हे उपाय काडटात. आमी उगी रावपाचे ना. ही चळवळ वाडटली आनी आमी मागता सगळे गोंयकार आतां लेट दी स्पार्क ही पळय तुमी वाट घेवन आसात ती आख्या गोंयांत पेटोवंदी. लेट रामा युनाइट गोवा. आसात तुमी तयार? बाब. आमचो नेक्स्ट स्पीकर जावन आसलो पीटर डिसूजा. सगळ्यांक गुड इवनिंग तुमकां. आमकां आयज आतां आमी काणकोण हालोली. काणकोणसून आतां आमी हिंग येयलाय आमची टीम. आनी सांगपा म्हणल्यार तेनपरा जेन्ना रामा मेळ्ळो आमकां तेगे सिट्युएशन मातशी बरी नासलोली सो दूख लागलें. ताका लागून देखून आमकां तनुज बाब मातसो इमोशनल जालो. पूण सांगपा म्हणल्यार आयच्या दिसाक आमी आमचे गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज. ओके, तुमी केन्ना चिंतला की आमी गोंयकार विल बी फायटींग अगेन्स्ट गुंडाराज? आमी गोंयकार आमचे सुसेगाद गोंयकार म्हणटाले आमी. आयज आमी फायटींग अगेन्स्ट गुंडाराज आमी केन्ना चिंतला आसतलें? कित्याक आमी भायर सरलेले एज एक्टिविस्ट एंड एज सोशल एक्टिविस्ट टू सेव गोवा. आमी भायर सरलेले. रामा जेन्ना येतालो आमचे पयले सेफ करपाक आमचे सांकवाल गांव अगेन्स्ट भुटानी प्रोजेक्टाचेर तेन्ना तो सांगतालो आमी झगडया, आमचें काम आमची कोरया. आमी झगडटाले फॉर सेविंग गोवा. पूण आतां आमी खंय पावले ते चोय आमी पावले सेविंग गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज. सो वी हॅव अनदर फायट टू फायट रायट नाव. इट अ व्हेरी व्हेरी सॅड पार्ट. म्हाका दिसता की जशें आमचे गव्हर्मेंट आमकां ट्रीट करता, जशें आतां आमचे GMC हॉस्पिटल डॉक्टर सांगताय ताका डिस्चार्ज कराय. अरे मनीस बरो ना, अजून रिकवर जावं ना, ही कॅनॉट युरिनेट, ताका टॉयलेट वचपाक जायना आनी तूं ताका डिस्चार्ज करपाक लायता. ही आमगे परिस्थिती जाला सद्याक आमगेली. सेकंडली जेन्ना आमी ती व्हिडिओ चोयला जे गुंडा 5-6 पीपल ते मारताले ताका रामाक, एकले भुरग्यान ताका म्हणलें
तू कोण रे, तू गोंयचो राखणदार? तू गोंयचो राखणदार म्हणटा की चालले क्वेश्चन कोणाक रामाक, आनी बरो मार घालता ताका. तेन्ना आमी सगळे व्हिडिओ चोयला आसता सोशल मिडियाचेर. हांव सांगो सोदतां, तो आमचो राखणदार, सारकें न्हू? आमी सगळे गोंयचे राखणदार. तुमी आमकांय मारतले? आमी उगी रावपाचें? ही गव्हर्मेंट आतां ताका प्रोटेक्शन दिता. आतां 5 जाणां धरला, 6 जाणां धरला, 8 जाणां धरला. तो मेन जो लिडर आहा तेंगेलो गुंडाचो लिडर झेनिडो ताकाय धरलो आहा. तरी पूण इन्व्हेस्टिगेशन तांगे कंप्लीट जायना. समथिंग इज फिशी समवेअर जस्ट टू सेव द गॉडफादर ऑर द मेन लिडर ऑर द मेन मास्टर माइंड. सो हांव मागता थ्रू द मिडियम, ही जी परिस्थिती आहा आमी केन्ना पळोवपाक दिवची ना. ही कॅन्डल लायट लायट केलो आहा आमी, ती आनी केन्ना पळोवपाक दिवची ना आमी, टील एंड अनलेस आमकां कळटलें कोण तो मास्टर माइंड आहा तो. थँक्यू. थँक्यू पिटर बाब. आमचे दोनूच स्पीकर उरला, सगळे लॉगिन लागीं मागता मातशें 500 जाण रावचे. आमचे नेक्स्ट स्पीकर जावन आसा फिडॉल. सगळ्यांक गुड इवनिंग. आनी आमात काणकोण आसली सो येवपा मातशें उगोच जालो आमकां. हिंगा आजीर आसलेल्या मिडियाक आनी लोकांक थँक्यू म्हणटा. सगळीं येयली म्हूण आमकां सपोर्टाक. नाव एज पर सगळ्यांक सांगिल्लें आसतलें रामागे कंडिशन कितें आहा तें. नाव रामा इज फोर्स टू गो होम वेन इज नॉट वेल. अजून देखून तेगे कंडिशन सारकें ना. सो म्हाका खबर ना हो गव्हर्मेंट तेजेर प्रेशर कित्याक घालता गारोसपाक, ताकी कोण भितर आहाय तांकां भायर काडपाक. सो हिंगा लोकांनी सोजमोवपा जाय की ही ताकद कित्या ती. वेन रामा इज नॉट किपींग वेल, तेगेले कंडिशन बरें ना आसतो देखून तुमी ताका घार कित्या वच म्हणटाय. दुसरें, नाव आमी आजून देखून म्हणटाय आमकां मास्टर माइंड कोण तो आजून देखून कळना. नाव दीस इज लायक अ पझल. ते कुडके बिट्स अँड पीसीस घान आम फेस आजून देखून दाखयलो ना. हे जिरी मिरे हाडलो हा, भितर घाललो हा, ते जिरी मिरे ते आमकां नाका. They are not the one we want. We want the mastermind behind this. So they want to cover up the face of the mastermind and show someone else's face, which we don't want to see. आता last time आम्ही जेन्ना मोठाय मास्टरमाइंड दाखोय म्हणून ओ बीजेपी सरकार सांगता तुमगेलो मास्टरमाइंड कोण तो सांग म्हण. We goons are the mastermind and we need the mastermind. You have to show the mastermind. तुम्हाला पत्ते येताय आम कोण मास्टरमाइंड तो दाखोय म्हण. तुमगे बीजेपी सरकार दामू नाईक काल स्टेटमेंट करता. We goons are the mastermind and we won't keep quiet not until and unless you all show the mastermind. तुम्ही म्हणटाय आमी जी ऍक्टिव्हिस्ट आहे ती सुणी म्हणून. हांव परतून सांगोसो दिता, तिंगाय सांगोन येयला आतांय सांगता. Yes, indeed we are dogs, but we are not barking dogs. आम घास मारपाकूय जाणाय. We are not strays. We are breeder dogs, ferocious dogs, aggressive dogs. So तुम्ही चिंतपाचे रामा एसोलो जो सरकाराक हावपाक वयता तेका आयज कोणाक एबांडन करपाक बँड करपाक एसोल्या मनशांक धाडल्याय दाणे घेवन मारपाक. जेश कोन स्ट्रे डॉग्सांक मारताय तेश कोन रामा मारपाक मुखार काडला. बट तुमकां आजून देखून खबर ना आमगे एग्रेशन तुम्ही चोवपाक उत्तले. इफ द मोमेंट वी शो आवर एग्रेसिवनेस until now you all will feel that we are locals, but no, we are not strays. एक सांगता तुमकां सरकाराक कॅबिनेटाक पावयलाय हेच लोकांनी जे तुम्ही सुन्या कोतान दवरलो आयजय तेच लोकांनी तुमकां सरकाराक पावयले. आयज कॅबिनेटाक तूं बसोन जेश कोन तुम जियेताय न्हू तुमगे लायफ ते आमी गोंयकारान तुम दिलो आहाय. आनी एक सांगोसो दिता जे पुर्यान तुम्ही कॅबिनेटाक आहाय ते पुर्यान तुम्ही सरकार चलोयतले ते पुर्यान तुम्ही आमदार ना जाल्यार तुम्ही कामदार.
एक सांगता आता द मोमेंट योल दिस बीजेपी सरकार फॉल्स नो तुम्ही कामदारा कोतान देखो आसपा नाही कित्याक काल एकल्याक चोयला फुटपाथाचेर भोंवतालो तेका कुत्रो देखून चोयना आसलो तुम्ही आमक सुणी म्हणटाय मरे तुमकां कुत्रे देखून चोयनाय वन्स यू आउट ऑफ कॅबिनेट सो तुमी चिंतपाचें आयज तुम्ही सरकारांक बसोन हे गुंडाराजांक क्रिमिनल्सांक शिल्ड कोत्ताय and you are not coming up with the actual face. It is because of the power, the greed that you all have for money. And yet, migrants are bollai, builder lobby and bollai. Te builder lobby tum shield kotai. Tumche pot botai tank lagon. Amche army common munchage pot bonnai. Holduka I ye this army chopa paulai tumche so sarkara lagon. And people of Goa has to think. People of Goa has to think. Potun wisely. आता आम्ही मुद्द्याचे या आयज रामाक एशकोन मारलो आणि तेगे स्टेट एशकोन आहा आयज मुजो आणि तुजोय जावपाक शकतालो हाल्या तुजो आणि मुजोय जावपाक शकता हे आम करपाक दितली Are we going to fight? Yes. Are we going to stand united? Yes. And goy konache. Ata sangata we have to stand united, be together and fight against this corruption. कित्याकू आमचेर दांडे जायत जाण मारूंक येतले कित्याक आमी बोगताय तेसो सोडिनू we are ferocious dogs. Yes. We are aggressive dogs. So these people who are in Sarkar and running the Sarkar has to mind it. So अशें कोण एक वोट दाखोवचो रामा सपोर्ट करचो आनी अशें कोण आमकां एक्टिविस्टांक तुमी सगळ्यांक तेंको दिचो आयज आमी भायर सरताय आयज आमी बोबाड माताय आयज आमी भोगताय ती सोणी मुटाय कित्या लागून आमी तुमकां लागून जगताय ताकी तुमकां येवपा मेळना होच जाणां कामां वयताय होच जाणांगे भुरगीं बाळ आसताय होच जाण जाणटी आसताय सो यू डोंट हॅव टायम. So we as an activist, we as an Goans, we are out to protect. So just kon tumka time meta, just kon tumi time astolo, teta tumi bhayr yeun amka support koche. So we want you people support in the near future too. So ami jenna ulo matay ani amka tumka hokot tenko diupakunu, but as in when you all get time, please do come and support the cause because Rama's condition is so today that he feels helpless, he feels lonely, and we are the only ones who can support him at this point of time. Thank you, Mutta. Once again, thanks to media to cover us up. Thanks to the people of Goa who stood by us and hoping to stand by us in the near future too. Thank you once again. Thank you, Fidol bhai. आमचा लास्ट स्पीकर जो आसा गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज कन्व्हेनर आणि सोशल ऍक्टिव्हिस्ट शंकर पोलजी. रामाचेर जो अटॅक जाला तेचेर सगळ्या गोंयकारांनी आपलो निषेध व्यक्त केला पयर आझाद मैदानाचेर येवन. आता आयजूच खबर आयकल्या की ताका डिस्चार्ज दिवपाची तयारी आसा म्हणून दॅट मिन्स सरकार खंय तरी भियाले आणि ही केस वीक करपाक सोदता कशें दिसता. आता जो कोण क्रिमिनल आहा तेणे मातशें आपली हेल्थ बरी ना म्हणून सांगली जाल्यार ताका ते हॉस्पिटलान एडमीट करता कितें कस्टडी वाचोवपाक आणि जेका आख्ख्या जगान पळयलो कसो मारला बडयला तो कितें आयज तेचो एक दोळ्यान ताका सारकें दिसना कितें तेच्या दोळ्यांसून दुकान रक्तां येयली आणि आयज ताका चलोंक जायना मुतलो जाल्यार प्रेशर घालून ताका प्रेस करून हांगासर ब्लॅडर प्रेस करून ताका मुतचो पडटा म्हटल्यार अशी परिस्थिती आहा. आणि ह्या कंडिशनान कितें मदींच तो म्हणजे भियाल्ल्या भशेन करता सारको मग ताका झॅम सारकी पडना आनी ह्या कंडिशनान ताका जर सपोज डिस्चार्ज दिवंक सोदता जाल्यार परिणाम भोगचो पडटलो. रामांक आमी घरा व्हरचे ना जीएमसीच्या भायर खाट घालून दवरतले हें म्हाजें उतर. हे उगडास दवरा जे कोण ताका बेगीन डिस्चार्ज दिवंक सोदता न्हू कितें हांव हेल्थ मिनिस्टराक सांगता आनी होम मिनिस्टराक सांगता ही मिस्टेक कर नाका परिस्थिती वायट जातली सारकी. रामांक घरा व्हरचे ना जीएमसीच्या गेटीच्या भायर थंय दवरतले आणि तुझे ट्रिटमेंट तुमकां आमी करूंक लायतले थंयसर. तुमचे कडेन जर बेड ना ताका जेवण दिवपाक जर तुमचे कडेन ताप ना कितें जाल्यार आमी हें करून तुमकां दाखयतले. कित्याक तुमी असो
अहो लोकां जेका मारला आनी जेची परिस्थिती आयज घरा वचपाची ना तेका तुमी तुमचे पॉलिटिकल बेनिफिटा खातीर नाका जाल्यार बुरशें राजकारण करपाक कितें असो तुमी डिस्चार्ज दिवपाक शकना. आतां रामा काणकोणकर हो कोण? रामा काणकोणकर हो गोंयचो एक एक्टिविस्ट जो आमची शेतां वाचोवपाक झगडटा, रानां वाचोवपाक झगडटा, पर्यावरण वाचोवपाक झगडटा, दोंगरांचेर जी इलिगल कन्स्ट्रक्शनां येता, मेगा प्रोजेक्ट जे येता ते वाचोवपाक झगडटा, कोळशाचेर झगडटा, डबल ट्रॅकिंगाचेर झगडटा, तुमच्या भुरग्यांचेर रेप जालो जाल्यार तो झगडटा, खंय आक्षिणेच जालो बाणासरी जाल्यार पुलिसां कडेन वचून झगडटा. जेन्ना सरकारी यंत्रणा फेल जाता त्या टायमाचेर हो एक्टिविस्ट झगडटा आनी हेचे सारके जे एक्टिविस्ट आहा ते झगडटा. एक्टिविजम तुमकां दिसत आसतलें, खूब जाण टिका करता, पैसे घेतात ते मत मारला तांकां, पिशे कशे बेश्टे बॉब मारतात रस्त्यार उबो रावन, एक्टिंग करतात. कोण एक्टिंग करिना? हो एक्टिविजम करतना घरा कडेन झगडी करची पडटात आवय वांगडा. कितें आवय बापूय कोणाचे आहा ते सपोर्ट करिना एक टायमाचेर, बायले वांगडा झगडी करची पडटा. कितें भाव आहात न्हू तेंचे गव्हर्मेंटान काम जायना, जॉब जायना, कोणाक आमी सांगूंक शकना, खंयच्या राजकारण्या कडेन पांयां पडोंक शकना काम कर म्हणून भावाचें. क्वॉलिफायड आसता तरी पूण काम जायना, हे एक्टिविस्ट भोगता आनी तेच्या उपरांत हो मार खाता असो रस्त्यार. कितें सो हांव तुमकां सगळ्या गोंयकारांक ह्या प्रसार माध्यमांतसून विचारपाक सोदतां, अशेंच वोगी रावतले आनी अशेंच मार खातले? आयज रामाचेर येयला फाल्यां तुमच्या भुरग्यांचेर येतले. कितें आयज परिस्थिती ह्या बीजेपीच्या सरकारान कितें हाडल्या ती विचार करा रे. तुमचे जमिनी तुमचे कडेन ना रे. अरे 35,000 पर स्क्वेअर मीटर जमीन कोणूच घेवंक शकना गोंयकार, खंयचोच. सांगा म्हाका तुमी हांगा कोण उबे आहात ते 35,000 पर स्क्वेअर मीटर तुमी घेवपाक शकता? मागीर हेच्या खातीर रामा झगडटा न्हू. कितें ती जमीन 1,000-2,000 पर स्क्वेअर मिटरान आमकां मेळपाक जाय म्हणून एक्टिविस्ट झगडटात. कितलेशे एक्टिविस्ट झगडटा, स्वप्नेश शेल्लेकर एक्टिविस्ट झगडटा, फादर बॉलमेक्स झगडटा, कॅप्टन विरियाटो झगडटा, तो आयज पार्टीन वचो पूण तोय झगडटा डबल ट्रॅकिंग कोळशा खातीर. अशे कितलेशे एक्टिविस्ट. हो मारियान पिसो मारियान खंय गेलो तो मारियान? पळय मारियान कितें वय पळया रे तेचे, हे वय तेचे, तेणी घरा कडेन बसून रेस्ट घेवपाची. कितें कमी आहा? म्हाका सांग, ते फिडॉल ते माजोड्डेच्यान येता खंयचे कुत्र्यांक फिडॉलाच्या घरा कडेन वयशात जाल्यार कमीत कमी 70 कुत्रे मेळटले, 30-40 माजरां मेळटली आनी सगळे डॅमेज कंडिशनान. परिस्थिती तेंची पळयशात न्हू रडटले तुमी. कितें हे एक्टिविस्ट फाटल्यान कितें करतात न्हू ते कोणाक खबर नासता. कितें पूण राजकारणी आमचें नांव पिड्ड्यार करपाक थोड्या लोकांक फुडें काडटा. पयर प्रोटेस्ट सुद्दां पिड्ड्यार करपाक थोड्या लोकांक फुडें काडलेले, तो प्रोटेस्ट पिड्ड्यार जावंक जाय म्हणून. गोंयकार धीट रावले सारके, स्ट्रॉंग रावले सारके आनी तो प्रोटेस्ट सक्सेसफूल करून दाखयलो. ही परिस्थिती आमची. आयज परिस्थिती कितें आहा? कोडार गांवांत थंयसर IIT येता, त्या IIT खातीर रामा थंय वचून झगडोंक सोदतालो. सांग्याच्या IIT रामा झगडलो, मेळोलीच्या IIT रामा झगडलो. कितें थंयसर कितल्या लोकांनी मार सुद्दां खाल्लो. ही आयज सरकार ह्या लोकांक मारपाक बडोवपाक लागला रे म्हणून आमी उलयता रे. आयज तुमचे स्वताचे रस्ते पळया रे, तुमी झगडोंक शकता. तुमी कोण उलयता, तुमी म्हणटा आमी गव्हर्मेंट सर्वंट, म्हाजो धंदो आहा, म्हाजे जॉब जावपाचे आहा, हे सगळे तुमी रिजनां दिता मरे म्हणून आमी झगडटा रे छातयेर घेवन रे. शंकरपोळची काळो जाता आनी झगडटा कोळशा खातीर रे. कितें कपडे काडटा रे, कित्याक एक्टिंग करिना रे. तुमकां दिसोंक जाय, कळोंक जाय. तुमी सद्दां भाशणां दिलेले पिसो म्हणटात, कितें भाशण दिता काय म्हणून करचें पडटा रे ते सगळे. कलाकार जावचो पडटा. कित्याक? तुमच्या खातीर. कितें रे तुमच्या ल्हान भुरग्यांचेर मॉलेस्टेशनां जाता, कोण उलयता रे? आमी उलयता एक्टिविस्ट. रेप जाता, कोण उलयता? आमी उलयता. सिद्धी नायकाक न्याय मेळना अजून मेरेन. कितें मर्डर जालो म्हणटा तेचो, कितें लोक म्हणटात रेपूय जालो म्हणटात, पूण अजून मेरेन ताका न्याय मेळना. कोण झगडटा? आमी मरे उलयता. आमी उबे रावता तुमच्या खातीर. कितें जाल्यार आयज म्हाका एक सांगा रे, हांव आयज गव्हर्मेंटान आनी मीपणान सांगिना, हे सत्य उलयता तुमचे कडेन. आयज हे प्रेस आमकां सगळे प्रेस आमकां वळखता. शंकरपूरचे आयज कितें आसा? आमचे कडेन मुद्दे डेली आसता. कित्याक सांग? सरकार फेल जालेले आसा. सरकार जमनीच्या बाबतींत फेल जालेले. आमचे जमिनी वाचोवपाक सरकार फेल, शेतां वाचोवपाक सरकार फेल, क्रायम रेट कमी करपाक सरकार फेल. डिटेक्शन बरी आहा म्हणटा पूण क्रायम रेट कमी कित्याक जायना? रेप कित्याक जाता ल्हान भुरग्यांचेर? कितें मर्डर कित्याक जाता? डेली मर्डर, रेप, मॉलेस्टेशन हे आमी पळयता मरे. ड्रग्स कॉलेजींनी मेळटात रे. कोण उलयता? एक्टिविस्ट उलयता. म्हणून म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज तुमी सगळ्या लोकांनी जागे जावपाक जाय. घरा कडेन बसून म्हाका कित्याक पडला? अरे तुका पडला, हे गोंय तुजे कोळशेमय जाता. आयज कसिनो लॉबी इरिगेशन कमांडातले जागे खाता म्हणून तुका पडला. तुका भायर सरचो पडटलो. तुजी जागा वाचोवपाक, तुजो कम्युनिटी वाचोवपाक तुका भायर सरचो पडटलो. ही कम्युनिटी आमची जागा, ह्या मायग्रंट बिल्डर लॉबीचे न्हू जे आयज ते खाता. हो इलिगल बंगलो जो हांगा बांदला, कितें तो इलिगल बंगलो सरकार, हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार मोडपाक सोदिना. कितें ही परिस्थिती आमची.
उठ सूट प्रोटेस्ट आयज पळय रे, वयता ते दिसा प्रोटेस्ट रे, वयता ते दिसा प्रोटेस्ट. आझाद मैदान रडटा बाबा रे, कित्याक परत परत हांगा येतात म्हणून रडपाक. तो रडटा ते गोवा लिबरेशनाच्या टायमार जितले जावंक ना ते आयज जाता रे. या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराच्या टायमार आयज काळाची गरज आसा प्रमोद सावंताचे रेजिग्नेशन मागपाची. आयज काळाची गरज आसा विश्वजीत राणेचे रेजिग्नेशन मागपाची. आयज काळाची गरज आसा टुरिझम मिनिस्टराचे रेजिग्नेशन मागपाची. पीपीपीच्या हेचेर मिरामार तो हॉटेल आतां दिवपाक सोदता 70,000 सुमार कितले स्क्वेअर मिटर जागा. हे जागे कोणाचे? यांच्या बापायचे, या मिनिस्टरांच्या बापायचे. हे जागे आमचे गोंयकारांचे. फुडाराक कितें उरले? फुडाराक जागो खंय आसा? फुडल्या पिढयेक तुमच्या जागो खंय आहा तो सांगा म्हणून हे एक्टिव्हिस्ट झगडटात रे. आयज रामा जो न्हिदला न्हू, कितें रामा हो कोणाचो भाव, कोणाचो चलो, हो न्हिदला तुमच्या खातीर, आमच्या खातीर. कितें उठ सूट एक सुद्दां असो गोंयान प्रोटेस्ट असो ना ज्या प्रोटेस्टाक रामा उबो रावंक ना. कितें सो म्हाजे हिसपान जाल्यार आयज तुमी सगळ्यांनी जागे जावन ह्या सरकाराक प्रश्न विचारपाची गरज आसा. तुमी आयज आमचे गोंय हे होलसेलान कित्याक काबार करपाक उठले ते. आयज प्रमोद सावंताक विचारपाची गरज आसा. तूं आयज इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान लाख स्क्वेअर मिटर तूं जागे आयज काबार करपाक उठला. आयज मोपाच्या नांवान 1 करोड स्क्वेअर मिटर जागो घेतलो तुमी, सरकारा खातीर घेतलो, पूण प्रायव्हेट पार्टी काडून दिलो तो. आनी तो आयज थंय हॉटेलां बांदता. आनी हो IIT खंय बांदूंक सोदता? कोडार गांवांत, ज्या जाग्यार जंगलां आहा, रानां आहा. आयज हत्तीचे भायर सरतात. हत्ती गांवांत पावले, लोकांच्या बिबटे गांवांत पावले, आस्वाला भायर चालली. आस्वाला रानडुकर गवारेडे बी सगळे अटॅक करपाक लागले. कित्याक तर आमी जंगलां आयज काबार केली रे. ह्या कामा खातीर आयज रामा काणकोणकर आनी बाकीचे एक्टिव्हिस्ट जे झगडटा ते हेच्या खातीर. आमकांय काम आसा, आमकांय पोट आसा, पूण झगडटा कोणा खातीर? तुमच्या खातीर. सो हांव मागता तुमचे कडेन एक जाया, युनायटेड जाया. पार्टी येतले वयतले, पार्टी तुमकां डिवायड करतले. पार्टीन समाज डिवायड केलेलो आसा. अरे ह्या पार्टीनी आयज लोकांची एकजूट जावपाक जाय म्हणून समाज, OBC समाज डिवायड केलो, ST समाज डिवायड केलो हेंच्यांनी. म्हणून आयज लोक फुडें सरना. म्हणून आमकां मोजके तितलेच लोक दिसता. ते कित्याक दिसता तर आयज लोकांक तेंच्यांनी भ्रमीत करून सोडलेले आसा. सो भ्रमीत जावं नाका. ह्या पार्टींच्या नाका जाल्यार राजकारणाक बळी पडो नाका. हे प्रमोद सावंत, विश्वजीत राणे, हे सगळे आमची पोटां भरचे ना, हे गोंय वाचोवचे ना. ते आयज थंय बसले फक्त एक सायनीचेर गोंय काबार करपाक. आमी एट अ टायम 1 कोटी स्क्वेअर मिटर बीन असो जागो कन्वर्ट जावंक दिवंक शकना. आयज जे कन्वर्जन, मॅसिव्ह जे कन्वर्जन चल्लां तेचेर आयज गोंयकार झगडटा. कित्याक तर ते जमिनी कन्वर्ट जर जाले जाल्यार आमची जंगलां सगळी काबार जातली. आयज पेडणेम इज अ बीग एक्झाम्पल. आयज पेडणे आमी पळयता एअरपोर्ट कित्याक हाडलो तर सराउंडिंग जे जागे आहा ते हेंच्यांनी पयलींच घेतलेले सगळ्यांनी. ते जागे काबार करपाक एअरपोर्ट हाडलो. आनी तोच फॉर्म्युला आतां IIT, BIT हे सगळे मेगा प्रोजेक्ट हाडून काबार करपाक सोदता. सो आयज हांव मागता तुमी जो मेरेन जागे जावचे ना तो मेरेन कांयच बदल जावचो ना. तुमच्या भुरग्यांक न्याय मेळचो ना. आयज हो जो अटॅक जाला रामा काणकोणकराचेर, हो अटॅक रामा काणकोणकराचेर जावंक ना तर आमच्या भुरग्यांचेर, आमचेर गोंयकारांचेर हो अटॅक जाल्लो आसा. आनी जे तोंडाक आमच्या शेण फुसला न्हू कितें ते आमकां लायकी दाखयलेली आहा तेंच्यांनी. ही तुमची लायकी म्हणून, ही आमची लायकी तोंडाक शेण फुसून घेवपाची, ही आमची लायकी न्हू, खंयच्याच गोंयकाराची लायकी न्हू. सो जाणा एका गोंयकारान उठोन सरकाराक ह्या प्रश्न विचारपाक जाय की बाबा रे ही लॉ अँड ऑर्डर जी आयज कोलॅप्स जाल्लेली आहा ती केन्ना सुदारतली काय म्हणून. हांव चड उलयना, तुमी बेजारतले, उलोवंक गेल्यार खूब आसा. हांव 24 वरां उलोवपाक शकता पूण नाका. तुमी आयज समजून घेया, परिस्थिती कितें आहा ती जाणून घेया, कितें आहा ते घेया आयज कितें. आनी स्वता विचार करा की स्वप्नेश कित्याक झगडटा, रामा कित्याक झगडटा, फिडॉल कित्याक झगडटा, मारियान कित्याक झगडटा, दिपेश कित्याक झगडटा, एंटनी कित्याक झगडटा, प्रतिमा कित्याक झगडटा, मेशू कित्याक झगडटा, तनोज कित्याक झगडटा. उरले कोणाचें नांव घेवंक नाल्यार माफ करा. पूण सगळे गोंयकारांकडे एकूच मागता, हक्का खातीर तरी झगडपाक भायर सरा, राजकारणाक बळी पडो नाका. GMCच्या डिनांक सांगता रामा काणकोणकर जो मेरेन, GMCच्या डिनांक सांगता ह्या प्रसार माध्यमांसून, रामा काणकोणकर जो मेरेन आमकां 1 पीस मेळना, 1 पीस जसो गेल्लो तसो येयल्लो मेळना आमकां, तो मेरेन GMCच्या त्या रुमांसून आमी रामा काणकोणकराक भायर काडचे ना. देव बरें करूं. आमी हांगकडे सांगता, आमी एक्टिव्हिस्ट हिंगा उबे आहा, बेश्टी तोंडां दाखयना. दिनाक कालूय उल मारलो, आयजूय उल मारता. आमी एक्टिव्हिस्टाची तोंडां चोयाय. आयज परतून सांगता, रामाक तर हॉस्पिटलांतलो भायर काडलो, यू वील हॅव टू फेस द कॉन्सिक्वेन्सीस. विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टराक उल मारता. डोंट टेक अ वर्ड फॉर ग्रांटेड. शंकरान सांगिल्लें तेश कोन.
बेड ना जेवण ना कित ना ते तुम चोयन घेयाय जायना जाल्यार आमको दियाय आम हाडटाय टिफिनाक आम बेडूय घेवन येताय बट नॉट अंटील अँड अनलेस तो फिट जायना पर्यंत तो हॉस्पिटलान आसतलो तुम तेका पॅक करपाक सोदनाकाय कित्याक तुमगे पॅक करपाक मागीर टायम येतलो जेन्ना लोक उठतलो आनी लोकां सांगता यू ऑल हॅव टू कम आउट ऑफ युअर कम्फर्ट झोन आमी हिंगा बेश्टी तुमकां आवडोर सांगिल्लें आमी सुणी न्हू हिंग भोगता ती सगल्यांक हिंगा न्हू फॅमिली आहा कोणाक बायल आहा भुरगीं आहा जाणटी आहा घरांक सो तुम चिताय वी लीव एवरीथिंग आतां आम काणकोण आसलोली सो चिता आम कितू फास्ट पोत्तून हिंगेल्याय ती काणकोण सोन हिंगेल्याय हिंग सोन काणकोण गेल्ली सो आमी हितूनू आहाय दीस आनी रात हितूनू आहाय जेल ना हितू तो कोणू जेलो ना आम कोण सॅलरी दिना आमगे पयशे बोल्सांतू मोड आमी कोत्ताय वी आर नॉट पेड एक्टिविस्ट आमी हक्का पासत झगडटाय आमकडे कितें आहा ते मोडून झगडटाय हक तुमकां कम्फर्ट झोनातूं भायर येवपाक पडटलें आयज आम भायर येवन झगडटाय तुमकां लागोन तुमगे भुरग्यां बाळां लागोन तुमगे भुरग्यांगे फ्युचरा लागोन सो द फ्युचर ऑफ युअर चिल्ड्रन आर सिक्युअर्ड आयज आम मेली गेली हाल आसतली जाल्यार आम खबर ना कित्याक रामाय बी तेतूच तेका तो स्टेप केलोलो he would have been dead by now. Amchai life riskar ha. We don't know whether we'll be able to see tomorrow, but we come out, but we don't know whether we are going to get in. Okay. आता सगळ्याकडे मागोता की in now maybe tomorrow, day after tomorrow, if we ever need your help. Please do come out of your comfort zone. एक दीस तुमच्यान भायर येवन रामा लागोन आमचे सो एक्टिविस्टां लागोन एक सपोर्ट करपा जाता तेंचे आम तुमकां मागताय आम सदां झगडटाय आतां हांव पूण रिसंट एक्टिविस्ट आतां हा दिपेश शंकर जावं मारियान हितून जालो एज्ड जालो तो कुसता एक्टिविजमाक तुवें हिंगा चोयला आसतलो आमगे पिडर आहा दोतू आमगे तनोज आहा Kennedy ha and there are more. आमचे बरोबर few activists are not there like Pratima is not there, Meshu is not there. Pratima के घराकडे सायबीण येलो हा so काल सायबीण आलोली आज पोते पावोवपा वचो पडटा she couldn't make it up. Meshu हिंगा काणकोण हा so they could not make it up. So there are other activists. Sanjay Badre he has some other work so he had gone over there. So आमगेलो एंटनी हा सो सगळे ते सायडीसून हिंगा येताय म्हळ्यार टायम आमी इतू फास्ट येयले आनी आम कितको येयले ती आम खबर आहा बट जेन्ना आमी हिंगा येताय न्हू आमगे टायम काडून येताय तुमचे पासत येताय सो तुमच्यांनी आमकां लागोन एक दीस भायल्यान येवपा जाता आनी तो दीस आमकां आख्खो दीस मागनाय बट यू ऑल कॅन कम आउट ऑफ कम्फर्ट झोन एंड सपोर्ट रामा थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू तुमकां मिडियाक फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी इतलो वगत रावलो आनी आमचे आवाज गोंयकारांचे मध्ये वा आख्या हिंदीच्या मध्ये संवसारा मध्ये पावयला आनी एक फाटी तुमकां मिडियाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे आमच्या Lastly, I want to thank the taxi association. This is one of the taxi association. सगळे कोणे उब रावले आमचे बरोबर थँक्यू म्हणटा तेंकां लोकांक थँक्यू म्हणटा पण पार्टिसिपेट लोकांक थँक्यू आनी सगळ्या लोकांक हाजीर आलोल्या थँक्यू एसो कोण आमकां सपोर्ट दिचो थँक्यू व्हेरी मच थँक्स फॉर द मीडिया टू